सगळो लोक जर डिमांड करता प्रमोद सावंताक रिजायन जा म्हणून तेणी स्व खोशीन रिजायन जावपाक जाय, ते खुर्च्या वेळार देवपाक जाय. कित्याक सांग, तो गोंय सांबाळपाक फेल जालो. 6 वर्सांनी ह्या प्रमोद सावंतान आमकां कितें दिले? 6 वर्सांनी ह्या प्रमोद सावंतान फक्त आमकां दूख आनी दूख दिले आनी सत्य उलयता म्हणून रामा काणकोणकर आसले एक्टिविस्टांक मार दिलो. राग दाखली भुरगीं 2 म्हयन्यां देखून भुरग्यां रेप केलो हा. जस्टीस आर नॉट गिवन. 2 म्हयन्याचे जालो पूण justice are not given. Why law and order is collapsed? Prudent na re, prudent re are. Prudent has to be here. Why? They are always here to divert topics. They should have told BJP ची गोती open बता. तो prudent असना. गरज पडत जाल्यार आमी एक मास रॅली घेऊन सेक्रेटरीएटाचेर वयचे पडटले आनी दाखोवचे पडटले की गोंयकार आनी कोगी रावचो ना. एक गुंडाराज काबार करतलोच म्हणून. हांवें कितें रॉंग उलयला, हांवें कितें एलिगेशन घाल्ला, तेका रायट आहा वचोन पुलिशेन केस करपाक. पुलिशेन केस कर बाबा, अशें म्हाजेर म्हणला केस कर. जाल्यार तुका केस करना जाल्यार तुका कोर्टान वचोन डिफेमेट केस घाल. पूण तुज्यान कायदो हातीन घेवंक जायना. आणि फक्त आम्ही इतके म्हणल्यार जायना की तू चुकलो, तो चुकलो, आम्ही बी चुकली. कित्याक ज्या 2 हातांनी लवे काढले पळय, ते लवे आवय बापाचेरूय पडले, ते भाव भयणांचेरूय पडले, ते आमच्या सगळ्या वडिलांचेरूय पडले. आणि हे लवे तर आमचेर पडल्या, हाजी जाप आम्ही सगळ्यांनी दिवंक जाय. कामां वयताले, हुंचो काय म्हणटाले, सांताक्रुजो म्हणटालो, मेर्शेचो म्हणटाले, बाबा वस तूं म्हणटालो. फाल्यां तुमचे गुंडा येताले आनी आमचे ऑफिस पडटले. कोणाक घेवन आलो, गरीब पायलेली लोकांचे देखून आयज गल्फान गेलेले तेन्ना लोक ते कामां मेळना म्हणून गव्हर्मेंट मेळून आसले, प्रायवेटीक मेळून आसले, फॅक्टरीक मेळून आसले, खंयशी मेळून आसली कामां. कसली गुंडागिरी आसली म्हाज्या भुरग्यापणान. जाणा आसतले सगळे लोक भिताले वयता थिंगा. ती रवी नायकान एकल्यान काबार गेलेली. आमची सोयकल्या गोंयकारां हेच्या फुडें आमकां मारेकार पीस येवपाचे आहा. आयज आमी उठोन तयार. आणि आयज ही चळवळ जाल्ले कडेन हा गांवांनी आमी हालीं गो एगेन्स्ट गुंडा. आतां गोंयान गुंडाचे राज चलता ते आमी 40 जाणांक निवडून धाडलेले गोंय सांबाळपाक. ते आमचे गोंयकारांचे पळयनात, पूण गुंडांक ते वयर काडून गुंडाचेर आमकां दबाव हाडून गोंयकारांक हें करता. सो हेचेर निशेध मारपाक आमी सगळे एकठांय जावन जेन्ना आमी कॉल दिताले तेन्ना आमकां येवन सांगात दिवचो. आमकांच न्हू सगळे गोंयकारांक. हेकाच लागून आतां हांव चड वगत घेयना. पयलो तुमचो गांव भाव येतलो एक सरपंच मारियानो आराऊज. देव बरें करूं बाब मारियान. आनी हॅलो, देव बरें करूं बाब मारियान. तशेंच शंकर पोळजी आनी आमचो मनोज अडबलकर. तनोज सॉरी. हां बाय फिडल पेरेरा असो आमच्या मध्ये हांगासर आहा. आनी एडवोकेट भूपेश and Peter D'Souza. आणि पीटर डिसोजा आमच्या मध्ये हांगासर आसा. आणि आमच्या सगळ्या कालाबुचे भाव भयणां तशेंच थोडी आमची पणजेची भाव भयणां हांगासर आमच्या मध्ये आहा. पळय आयज काल कितें आसा, स्पीच इज अ रायट. स्पीच इज अ रायट आणि तो फंडामेंटल रायट उलोवपाचो तो कोणाच्यानूच काडूंक जायना. Speech is a right. It is a fundamental right as per Constitution of India. पण जाता कितें? हांव कितें म्हणटा, सपोज कितेंय मिस्टेक जाली उलोवपाक, ओ कितेंय रॉंग जालें उलोवपाक, ओ दुसऱ्या मनशाक वायट दिसलें, हांवें कितें उलयलां ओ तेणें कितें उलयलां पळय तें, जाल्यार त्या मनशाक रायट आसा हांवें कितें रॉंग उलयलां, हांवें कितें एलिगेशन घाल्लां,
तेका रायट आहा वचोन पुलिशेन केस करपाक, पुलिशेन केस कर बाबा अशें अशें म्हाजेर म्हणलां केस कर, जाल्यार तुका केस करना जाल्यार तुका कोर्टान वचोन डिफेमेट केस घाल. पूण तुज्यान कायदो हातीन घेवंक जायना, तुज्यान दुसऱ्याचेर अत्याचार करूंक जायना, तुज्या दुसऱ्याचेर एसॉल्ट करूंक जायना. आयज रामाक घडला, रामा काणकोणकाराक घडला ते हे भाशेन घडला. तो एक मनीस आमच्या गोंयच्या पासत आवुत्ता, कितें करूंक आवुत्ता, एक जे रॉंग जाता पळय ते उठावे करूंक भोंवता. तेका लागून आयज ताका तुमी सगळ्यांनी व्हिडिओ पळयलो आसतलो. ही घडली घडल्या ती चड मारेकार आनी बरी न्हू, हे जाला गुंडा राज. आनी हे गुंडा राज तूं बंद करतलो जाल्यार हे गोंयान आतां एक व्हडली चडवड जावंक जाय. कसली चडवड? हे आमी सगळे बंद करूंक जाय जे घडटा पळय ते. हेच परी आमच्या गांवान अशेंच घडटा, आमच्या गांवान अशेंच घडटा. जे मनीस काय उलो हे आमच्या गांवान हेच भाशेन घडटा. तुम्ही पळयलां आसतलें जायते फावटी ग्रामसभा कितें घडटा ते, ग्रामसभा कितें घडटा, हेच भाशेन दादागिरी करता. आमच्यांनी ते वायट करता म्हण आमच्यांनी तेका मारी येता ना, आमी तेका मारूंक जायना. आमचे ग्रामसभाक मायक ओडून काडटा, कोणाचो कोणाक उलोवंक दिना, सोत उलोवंक दिना. जे मनीस कोण गांवांक बरें करूंक सोदता तेका बरें करूंक दिना. आयज तुमी पळयलां हांगासर आयज सरपंच हुंया आमची गांवची हांगासर आयज सरपंचान हांगा फुडें उबी आसूंक जाय आसली. कित्याक तिका आमच्या मदें 5 मेंबर एकलो 5 मेंबर आमचो आहा, पिटर हरावूज आहा हांगासर, पिटू आहा, आनी कोण आहा लुईजा, फुडें या मातशें, फुडें या. आनी कोण मेंबर आहा 5, आनी कोण आहा लुईजा बाय आमच्या, दोनूच 5 इकरा 5 मेंबर आहा कालाफ्रा. आनी हे रामा कांकोणकार सापड करून दोगूच 5. आनी रामा कांकोणकार बरें काम करता म्हणून आमी लोकांचेर हांगासर आमची पंचायत कोणाची घरां मोडून काडटा, कोणाक लेटरां काडटा, त्या पासत आमी लोकांक हेल्प करून फुडें सरता. आनी आमी फुडें सरता म्हणून आमचेर अत्याचार करता आनी आमकां ग्रामसभा उलोवंक दिना. हे आनी घडोवं न्हय. आयज सरपंचान आमच्या हांगासर आयज उबी आसूंक जाय आसली कायद्यान, ती ना आमच्या मदें. हांव चड उलयना, इतलें सोडून 2 उतरां म्हाजी काबार करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं बारेंदा. मातशी ह्यो आमी पॉयंटाचेरूच उलोवचें, पॉलिटिकल हें करचें न्हू. हांवचें कितें आहा पळय तें मातशें दवरचें. ह्यो आमी एकूच निशेध मारपाक आनी जी ट्रान्सपेरन्सी आमकां लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशनाचेर आनी रामाक हें मेळचो म्हणून तसोच आमच्या गोंयकारांक तसोच आमच्या फार्मे बिस्माकाक लागून मेळोंक नासलो, हाजून लागून केस चलता. आतां आफयता हांव तुमचोच गांव भाव जॉन नाझारेथ. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. इश्टांदो, तुवें पळयलां व्हिडिओचेर पळयलां CCTV कॅमेरा फुटेज पळय ती व्हायरल जालेली. कशे भाशेन ते मनशाक मारलो तो रामा काणकोणकार. जाणें आयज ताका लागून गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज हे एक गांवांनी हो मुवमेंट चालू केला. कोणें चालू केला? ह्याच आमच्या एक्टिविस्टांनी, जावं तो मारियानो, शंकर कोलजी, वाय फिदोल पेरेरा, तनोज आनी हे सगळ्यांनी. पॉलिटिकली तर
हे BJP ऑपोजिशनाक काबार करता डिव्हलपमेंटाच्या नावार परत परत सगळ्यांक तांक आपल्याच्या सायडीक वता. पूण हो मुवमेंट लोकांचो मुवमेंट आमी हे गुंडाराज जे भाशेन रामाक मारला ते आमी चालू दवरूंक दितले काय? तो कित्याचेर उलयतालो? दोंगर कातोत्ता, वो जमनी कश्यो दिल्लीकारांक वयता, वो आनीक इलिगलिटीज पळय कितें गोंयांत जाता ताचेरूच हे आमचे एक्टिविस्ट उलयतात न्हू. जावं तो शंकर पोलजी उरलेले एक्टिविस्ट आमचे तेजेरूच उलयता न्हू. तर तुमी ऑपोजिशनाकूय काबार करता आनीक एक्टिविस्टाकूय काबार करता. ते एका रामा काणकोणकाराक कडच्यातल्यान सगळे गोंयाक एक मॅसेज धाडूंक सोदताले की जोरी तर कोणें कितें उलयलो न्हू, कितें इलिगलिटीज पॉयंट आवट केल्यो न्हू की हे भाशेन तुमकां मारतले म्हणून. पूण ना, गोंयकार आख्खे गोंयभर उठोन पडलेलो आसा. गोंयकार ओगी रावता फरो, पूण जेन्ना जेन्ना ओगत येता तेन्ना गोंयकार उठोन जावं ते पयले आमी हे केलेले गोवा बचाव अभियान, तो TCP प्लॅन काडलेलो पळय रिजनल प्लॅन, तो ओपोज करून 966 ओपोज करून कितलेच प्रोजेक्ट बंद केले. पूण तेन्ना असलो सरकार नासलो. आनी जे भाशेन पळय हे पळय एक्टिविस्ट आपण पॅरलल म्हाका दिसता ऑपोजीट सायडीन हे गुंडा जालेले आहा. आनी गुंडाज म्हटल्या म्हणटकच चड करून सांताक्रूज, मेर्शे ही नांवां पयलीं येता. पूण हे येयले फरे, पूण फाटल्यान कोण आहा? फाटल्यान तांच्या पळय गॉडफादर आहा, वो मास्टर मायंड आहा, तो सगळ्यांच्या तोंडाचेर उतरां येता. पूण इन रायटींग म्हाका दिसना ते येयत म्हणून. कित्याक ह्याच मनशांनी हे मनशाक हे पळय फुडें सरून मारला, ताका इतली ताकद जावची नासली हे भाशेन एका रामाचो वो दुसऱ्या एका मनशाक एका एक्टिविस्टाक हे भाशेन मारपाक कोणाकूच शक्ती जावची ना. तांकां सपोर्ट आसले शिवाय फ्रॉम द रुलींग पार्टी. ताका लागून गोंयकारांनी आमी हो मुवमेंट चालूच दवरचो पडटलो. गरज पडत जाल्यार आमी एक मास रॅली घेवन सेक्रेटरिएटाचेर वयचे पडटले आनी दाखोवचे पडटले की गोंयकार आनी कोगी रावचो ना, हे गुंडाराज काबार करतलोच म्हणून. ते सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करून. आता तुमच्याच गांवांत पळय एल्सा मातशें 2 उतरां सांगची येवन. सगळ्यांक तुमकां बरी सांज हांव दिता. 2 उतरां सांगपाची म्हणल्यार म्हाज्या दोळ्या मुखार रामाक शाप लायता पळय तें दिसता. आनी तेज्या आंगार जाल्लो एक ल्हवो आसा पळय, तो ल्हवो आमच्या आंगार जाला, गोंयच्या आंगार जाला. ज्या हातांनी हे लोये काढले त्या हातांच्या फाटल्यान कितें तरी एक मन आसा, एक थॉट आसा, एक थिंकिंग आसा, एक विचार आसा. त्या विचारा प्रमाणे त्या 2 हातांनी रामाचेर हल्लो केलो. एका जनावराक बसून तर आमी अशे लोवे काडीत न्ही, आमचें मन वळटलें, आमकां दिसतलें दुखता म्हणून ताका. हांव नको, आमकां कितल्या जाणांक असले लोवे पडल्या ते. आमकां माय सांगताली पेरीची खाणी काडटा आनी तुका मारता म्हणून. कितें मस्ती बी केली जाल्यार ल्हान भुरगीं आसतना आमी त्या पेरीच्या इल्ल्याशा खानयेक आमी भिताले आनी हांगासर केबलांनी लोवे काडल्या. त्याय बी मनशांची कोणूय जाल्यार आवय बापूय आसतलो, त्याय बी मनशांच्या फाटल्यान कोणूय जाल्यार भाव भयण आसतलो, तेंचो लागशिल्लो पयसुल्लो आसतलो, तांच्यो टिचरी आसतल्यो, तांचे वडील आसतले, गांव आसतलो, गोंय आसतलें. पण हें सगळें त्या मनशांच्या नशिबान फेल जालें.
म्हणून रामाक लवे पडले. त्या सगळ्या मनशाच्या नशिबान ह्यो सगळ्यो वस्तू फेल जाल्यो कित्याक तेणी वायट हे चूज केले. बरें ते सोडले आनी मारपाचें चूज केले. जेन्ना आमी बरें सोडटा आनी वायट आसा पळय तें चूज करता न्ही तेन्ना आमच्या फाटल्यान जे सगळे शिक्षण असता ते फेल जाता. जी सगळी मनशां असता ती फेल जाता. त्या मनशांच्या फाटल्यान जितके लोक आसा ते फेल जाल्या. आयज रामाचो बर्थडे. आमकां खंयच्या भशेन भुरगीं जाय, रामा भशेन जाय काय ते 2 हात जे लवे काडटाले तांचे भशेन जाय. कित्याक सांताक्रूज गांवचें नांव आसा हांगा. सांताक्रूज असल्या नांवाच्या गांवाचेर रामाच्या खुनाचो धब्बो पडला. हो धब्बो सांताक्रूज गांवान साफ करचो पडटलो. हो धब्बो गोंयान साफ करचो पडटलो. आनी फक्त आमी इतकें म्हणल्यार जायना की तूं चुकलो, तो चुकलो, आमी बी चुकली. कित्याक ज्या 2 हातांनी लवे काडले पळय ते लवे आवय बापाचेरूय पडले, ते भाव भयणांचेरूय पडले, ते आमच्या सगळ्या वडिलांचेरूय पडले. आनी हे लवे तर आमचेर पडल्या हाजी जाप आमी सगळ्यांनी दिवंक जाय. कित्याक आमकां फुडली पिळगी आयकता. ते फुडले पिळगेन आमचें कितें चिंतचें तें आमी ठरोवंक जाय. ही सफाई करपाक आमचें सगळें मन उगडें दवरया. देव बरें करूं. देव बरें करूं नलसाबाई. आतां म्हाका चडशे यूथ दिसती पडना. वयता थिंगा आमकां आमच्या शेतीचें हांव तुमच्या हेचें नांव मातसो सोडलो. सो हितून फकाणां न्हू फुडें आयज युथांनी फुडें सरपाक व्हरपाक जाय आनी हो चोडवड फुडें घेवन वचोंक जाय. गोंय आसा लागतले जाल्यार ताका लागून आमच्या मदें एक यूथ आहा तेन्ना हांव आदित्य पर्वेकर म्हणून आनी तुमचो सांताक्रूज गांवांत रावपी तो आमचे विचार मांडटलो. पयलीं म्हटल्यार आमी सगळे जाण आमी खंय आसा हेल्था मेमन आतांच सांगलो. हय कॅमेरा आसात. प्रुडंट आसूंक जाय आसलेली हांगासर. मेन इम्पॉर्टंट प्रुडंट इज नॉट हियर. दे आर नोन फॉर डायवर्टींग टॉपिक्स अँड लॉट ऑफ थिंग्स. दे शूड हॅव बीन हियर. गुड. ओमनी थँक्स. द रेस्ट ऑफ ऑल थँक्स. पयलीं म्हटल्यार जशें हेल्था मॅमीन सांगलें आमची चूक आसा. आमी पयलीं खंय चुकली खबर आहा? तुमकां सगळ्यांक उगडास आसतली. विश्वजीत राणे आमचो हेल्थ मिनिस्टर ओपनली ही अब्युज्ड डॉक्टर. द डॉक्टर्स ऑल्सो केप्ट क्वायट. खंय पर्यंत आयकपाक येयलें तुमकां? I was at Vishwajit Rane, the health minister of Goa. थंय आमी फर्स्ट चुकली. सगळे गोंयकार आमी डॉक्टर्स सगळे आमी थंय चुकले फर्स्ट. कित्याक? त्या दिसा आमी ओगी रावली. त्या दिसा डॉक्टरांनी उलोवंक ना. त्या दिसा जेन्ना CM भायर सरलो सॉरी म्हणपाक आमी गोंयकार भाव कोण भायर सरूं ना. थंय आमी चुकली. ते म्हणटात पळय एकटो भुरगो आतां बापायचे पयशे चोरता. बापायन आसूं सोड म्हटलें फर्स्ट टायम, सेकंड टायम, थर्ड टायम तो व्हडलो क्रिमिनल जाता. आमी पॉलिटिशियन्स आहात तेंची चुकींचेर सोडलेले आसा. थंय आमची चूक जाल्ली आसा. फर्स्ट थिंग. फुडें या. आतां इतलें सगळें जालें. सगळ्यांक खबर आहा हेतून मेन जो कल्प्रिट्स आसात द मास्टर माइंड्स is Bharatiya Janata Party, so called BJP. So CM आमचो सावंत
ही इज अ एज्युकेटेड डॉक्टर. आमकां खबर आहा हे जितले जाल्ले आहा हेजे सगळे कनेक्शन वयता CM कडेन. वाऱ्यार उरलें ना हांव. I will show you all video. Most of you all are live. I will show you all a video. In the video, you all can openly see whom. First is BJP's Damu Naik celebrates his birthday with gangster Javed Chopsy, a man accused of heinous crimes including rape. Now, Rohan Khaunte is seen with Suresh Naik, alias Bookie, one of the attackers who brutally assaulted truth-speaking ST activist Rama Kankonkar. Suresh Naik, alias Bookie, is also the close relative of BJP President Damu Naik. Is he the mastermind behind this attack? This is the BJP's idea of Ram Rajya, where gangsters and goons are celebrated and those who speak for the people are attacked. Goa deserves leaders who stand with the innocent, not protectors of criminals. This is not Ram Rajya. This is good. so my point. Why I'm showing this video? Politicians amongst us, these politicians that we have elected, are hosting birthday parties. Where? In their own houses. आता गोंयकारांनी चिंतोंक जाय, एक पॉलिटिशियन एका क्रिमिनलाच्या वांगडा कितें लिंक आसता, कसली कनेक्शनां? एक पॉलिटिशियनाक एका क्रिमिनलाची जरुरत कसली? म्हाका हांव लास्टाक हिंदीनी उलयतलो, कित्याक खबर आहा? आमचे जे गोंयचे मुद्दे जे आहा पळय ते आख्खे इंडियेक कळना बिकॉज ऑफ लँग्वेज बॅरियर. सो वी हॅव टू टॉक इन हिंदी एज वेल सो दॅट द होल ऑफ इंडिया नोज what injustice is happening in Goa as well as in India. So, Sonam Wangchuk, वळखता तुम्ही? Everybody knows, correct? Yes. He is fighting for his people. He is fighting to get a constitutional right, statehood. You all name him anti what? This BJP सरकार bro. So play रे तुम्ही. Let's I know the main point. I hope most of the Goans and every person who is there understands the reality. You know what? I had actually made points to tell everyone. आता CM म्हणता educated ने. What was the need for him to hire goons to attack Rama? They arrested Sonam Wangchuk there. Here they are trashing him, brutally attacking him. Like what the hell? Just because he is exposing your BJP, corrupt BJP government? Yes. हिंदी में बोलना चाहूँगा. जितने भी हमारे देश के नागरिक हैं उन्होंने एक बात अच्छे से समझ लेनी चाहिए कि ये जो बीजेपी सरकार है ये पूरी तरह से फेल हो चुकी है. हवा में नहीं कह रहा हूँ, अभी जो मैंने अभी वीडियो दिखाया ना, दैट्स अ प्रूफ. गोवा इज 100% लिटरेट स्टेट ऑन पेपर एज पर CM, विच इज नॉट. वाऱ्यार उलो बेंचे सगळे हो CM फक्त वाऱ्यार उलोवपाकूच उरलो. हांवें ते असं चॅलेंज केल्लें तेका, यो आनी डिबेट दी. डिबेट जाय मरे तुका, चड खाज आसा न्हू डिबेटांची. प्रुडंटाचेर डिबेटा वयता न्हू तुमी, मागीर डिबेटाक या. आमचे एक्टिविस्ट आसा सगळे जाण, आमी क्वेश्चनां फ्रेम करता. प्रुडंट ना रे, प्रुडंट रे. Prudent has to be here. Why? They are always here to divert topics. They should have told BJP ची गोथी open जाता, तो prudent असना. For example, now here. Okay, let's go ahead. You all know there are parties, there are certain entities. I'll name them. RSS and Bajrang Dal.
any issue that is happening in Goa or anywhere throughout India, the BJP uses them. And when now Rama, it's been more than a week, where is RSS? Where is Bajrang Dal? Not like they are not active, absolutely active. Today in South Goa they have given some complaint for some Dargah ka thing. See, I'm not here to target you all, but let's speak with facts. Kitang ulona? What is your silence? Are you saying आम्ही फक्त BJP आणि हे कितें सांगतले थंय थंयतले तीच कामां करतल्यो, बाकीचे खरे आतां उलयचे ना? वयता वयता इतलेंच सांगतलो, गोंयकारांनो, each and every one of you all speak up. Now is the time. Everyone, तुझे भुरगे आहा, भुरग्यांची भुरगी आहा, सगळ्यांक एक करेक्ट शिकोवपाक जाय. Not what this corrupt BJP government is doing. We need clean, clear governance without any corruption and no such things. डॉक्टर मरे तू पेन यूज करून शिकला मरे काय तेही प्रिंट केला? PM मोदीन कशें प्रिंट केला ती तुमची डिग्री? थँक्यू सो मच. प्लीज वेक अप. थँक्यू. आता आमचे फायरब्रँड बाय फिडल पेरेरा. फिडल सगळे तुका रावतात. सगळ्यांक देव बरी सांज आवडटा. बरें चलें. Oh, you are here also. बरें चलें. More of the women when they come out, I like to see women coming out. कित्याक जेन्ना बायल मनीस चोयता भायल्यान एक आवाज कोत्ताय, I can see me in y'all. They feel like even y'all are ready to fight against this corruption. Thank you. So जेन्ना तुम्ही भाय स्वता एक आवाज कोत्ताय न्हू एक बायल मनीस, the government also has to bend down because it is women power. It's not that I'm trying to put the men down, but women has more power. आता हांव सरकारा सांगोसो दिता, आमी आता एअरपोर्टार चलयले, मोपा एअरपोर्टाचे स्मॉल थिंग वॉट आय वॉन्ट टू टेल यू. थिंगा अख्खे टॅक्सी ड्रायव्हर्स एजिटेट कोताय, मोपा प्रोटेस्ट चलता कित्याक तेंगे हक्का लागून. आता हांव कित्या लागून भायर काडलां हें सांगपा तुमकां. जे परी तुका दुखना तूं कोण, सो तेंगे दुखत म्हूण ते भायर सरले. आतां हिंग कोणा दुखत म्हूण भायर सरले? एक्झॅक्टली. वी ऑल आर गोवन्स. आमकां रिकग्नायझेशन वाय वी आर कॉल्ड एज गोवन्स. आम गोंयकार कितें अशें म्हणटाय आमी गोंयकार म्हूण आमी. एक्झॅक्टली. तो सुसेग आमकां आहा उरला? हे सरकारान तो सुसेग दवरला? एक्झॅक्टली. सो आमी आयज भायर सरल्याय हे सरकारा गेलो सुसेग पिडार करपाक, आनी हे आमच्यान होकत करपा जाता जेन्ना आमी सगळीं भायर येवन मारपाचो तेजे गोडगोड. सो आतां हो सरकारान आतां हांव कित्या लागून सांगिल्लें, आतां एअरपोर्टाचेरूच ते आपणागे हक्का लागून झगडटाले आनी तेंची आयज लाठी चार्ज केली. सेकंडली तेंचे लाठी चार्ज कित्याक केल्या? कित्याक आपणागे हक आपणा जाय म्हूण ते झगडटाले. रामा कोणा लागून झगडलो? आमकां लागून. रामा तूं चोवपाक गेले जाल्यार एवरी प्लेस कितें इनलिगल जाता थिंगा रामा उब रावतालो. आयज रामांगे बर्थडे, आयज रामा आमचे बारबर खंय आसता आसलोलो, बसून आसता आसलोलो, फॅमिली बारबर आसतालो, तेगे धाकलो बाब आहा तेजे बारबर आसतालो. द फॅमिली इज मिसींग हिम, बट टुडे ही इज हॉस्पिटलायज्ड. सो इमॅजिन आयज आमगेलो बर्थडे जालो जाल्यार इट वॉज अ स्पेशल डे. इट वूड हॅव बीन अ स्पेशल डे फॉर अस. तुमी चोवपाक गेले जाल्यार ओके, इट वूड हॅव बीन अ स्पेशल डे फॉर अस.
सो टुडे इफ यू सी आमगे स्पेशल डे तुम्ही आयज कोण काण ओडोवपा सोदिला ते गेलो सरकारान बिकॉज द जस्टीस आर नॉट गिवन अँड टुडे वी आर फायटिंग टू गिव हिम जस्टीस. सो होच सरकार तर आयज सारको आसलोलो आयज आम रस्त्यार येवपा ना आसलोली. आयज आमी सरकाराको दांडिया खेळटाय खंय थिंगसोन ते लाठी चार्ज करपा रेडी रावताय थिंग देखून दांडिया खेळटाय एअरपोर्टार ते भाट धांवताय फाटल्यान दांडी घेवन धांवताय. आतां झगडपा टायम आमगेलो गेलो आमगे झगडपा टायम आतां उलोवपा टायम सरकारा हितूंतलो जो हक आहा तो काडपा टायम येयला. आम सगळे भाशेन चोयलें सरकारा सजमायन चोयलें सरकारा कडेन भीक मागोन चोयलें सरकारा कडेन बरें कोन्न रावन चोयलें ज्या सरकारा जाय तेश कोन्न चोयलें. आयज बहुत थोडे आमदार थंय चोय आयज सोशल मिडियाचेर एक IIT प्रोजेक्ट येतालो कोडार गांवांत आनी ते कोडार गांवांक IIT प्रोजेक्टाक एक ST कम्युनिटी थिंगाची हाती भायर सोडली. दुसरे ऑपोजिशन आमदारां बारबर एक्टिविस्टां बारबर आनी जायते सोशल वर्करां बारबर लास्टाक कोण घेवन गेलो हेस्कोत हुंय गांव आनी नांव कोणा गेलें प्रेजेंटी गेलें. लास्ट आमदार येयलो म्हळे तुमकां नाका म्हूण आपूण हो प्रोजेक्ट काण उडयता. हो हुंय न्हिदो नासलो काय आमदारू जेन्ना लोकां तेजी गरज आसलोली आनी आम वचोन थिंग बोबाडे मारलोले ते दोना आमी जाताली हो आमदार हुंया आनी थिंगा लोक सांगतालो हो आमदार येवं ना देखून म्हूण हेज वास देखून वचोना आमदारा गेलो येवपा सोड हेज वासूय आसना नांवूय आसना गांवूय आसना. हे आमदार 5 वर्सां एक पाट दिसती पडटा आमकां. तुमी केन्ना चोयला 5 वर्सां एक पाट तेंचे तोंड दिसती पडटा आमदारांक गेले. तेज्या पयले ते जितेय हाय म्हूण खबर ना आनी ते मेलेय म्हूण खबर ना ते कुसोन गेलेय म्हूण खबर ना. बट ते फकत 5 वर्सां एक पाट आमकां दिसती पडटा. तेज्या पयलीं तांकां घाराको वच तेंचे देरार मार तेंचे घोरार मार ते भायर ते कुसोन नाय आनी तेंकोडे तांकां मेळपाक तेंगेले परमिशन जाय पडटा. तुमगे घाराको येताय तेदोन ते तुमगे परमिशन घेताय आं घेताय ना. आयज आमगेली हालत केसो जालो हा सुण्या भाशेन आवट म्हळ्यार आवट मागीर वचो पडटा सीट म्हळ्यार सीट तुम बस म्हळ्यार मागीर बसताय केसो आमगेली हालत जालो हा. सो डू यू ऑल वॉन्ट दीस सरकार ही हुकुमशाही जाय तुमकां हे सरकारागे जाई एक्झॅक्ट वी डोंट वॉन्ट दीस सरकार कित्याक एक सरकारान आमगेलो हक ओयला एक डेमोक्रेटीक रायट म्हूण आसता तेय जे आमकां उलोवपा मेळना. तोंड आमगेले दांत आमगेले जिबूय आमगेली म्हळ्यार आमकां उलोवपा मेळना. काण उडयलो हा तो घेनू भोंवता कातोर खूंय वय तिंको कातोर तेंगे बॉल्स भरपाची आमगे बॉल्स कातोरपाची. सो हें तुमी उडकास दवराय जे तुमगे भुरग्यांगे तोंडां आहा तें देखून हे सरकारान काण वयलो हा. तुम चिंताय मातशें आतां तर तूं उठनाय आनी टायम ना. बरें दिसलें कित्याक आयज हांव सांगता हे रामा लागोन आयज गोंयकार भायर सरला. हे रामा लागोन आयज गोंयकार उलोवपा पावला. हेच रामा लागोन हो हक जो आमगे आहा आमचो सरकाराको मागो पावले. I want to see more of youth coming out. तुम्ही तुमगेल्या भुरग्यांक भायर काडपा जाय तांकां एडुकेट करपा जाय तांकां सांगपा जाय आयज तुमी हाल तुम नाय. So you all have to educate your children. Your children has to come out and talk. Your children has to be the voice of Goa today. तुमगे भुरग्यांक आवाज करपा जावो. नेपाल तुमचो जाणटे भायर सरनाय. नेपाला लायल उजो कोणे भुरग्यांनी कित्याक तेंगे हक्का लागोन आनी जस्टीस मेळो जाय म्हूण. तुका आनी मुको धांवपा ना 2 दाणे पळय जाल्यार आमी धांवतलीं म्हळ्यार हांव धांवपाना सांगत तुमकां धांवतलीं कळ्ळें तुका. पण दिमी दुखताय आड दुखताय हात दुखता तकली दुखता म्हटली आमी. बट एंड ऑफ द डे वी ऑल हॅव टू कम टुगेदर. वी हॅव टू फायट टुगेदर. आनी एक पाट सांगता आमी एक्टिविस्ट जोर एक गोंयकारा लागोन
भायर हाय आम एक जोर एक गोंयकारा लागून आमी आयज उलयताय आयज आवाज काडटाय तुमकां लागून तुमगे हक्का लागून आमकां हिंगा बेनिफीट कांयच ना एक रुपया बेनिफीट ना आम सकाळ भायर सोताय तेंचे हांगा घालून 4 व्हिडिओचे देखून आसता आतां आलो हांव आलो सकाळ आसलोले गावंदरा बारगो सेकेंड मागीर गेले मोपा तिसरे आनी हूंय गेले आतां चवथे हिंगा तेंचे हांगा घाल लोक म्हणटा हे एकू व्हिडिओ घालना काय म्हण 4 भाशेन सो दीस इज वॉट इज हॅपनिंग सो हिंगा जावं तो शंकर जावं तो मारियान जावं तो तनूज जावं ते अदर एक्टिविस्ट इट जस्ट नॉट 4 of us वी आर फायटींग फॉर गोवा आमगे नाव आम आसताय होरी बट ऑन बिहाफ ऑफ अदर एक्टिविस्ट टू वी आर हियर सो ऑल द एक्टिविस्ट गेट्स you know the equal amount of applause for working and dedicating themselves for Goa. कित्याक every activist, सगळे activist ना family हा आपणागेली, सगळे activist हा. And Rama is one of the senior most activist among all 4 of us. Rama एक senior most आमगेलो activist. म्हाकाय तितली knowledge ना, हांव activism भितर सोला. एक चोरा लागून हांव भितर सोला. आनी हांव भितर सोला तें हांव हितून उरलें. कित्याक चोर फकत भोंवताय चोरपाक. आतां तुमचो जाल्यार एक हो धर तूं मारियान धर तूं मारियानाक एक जाणाय तुमी मारियानाक एक जाणाय हय स्वीट 16 म्हणून आतां बट गोडबर आहा तो कोणाकूय म्हाका तेक दोल्या तो पयलीं पावतलो बट यू सी ही हॅज डेडिकेटेड हिमसेल्फ इन टू दीस एक्टिविजम. तेका नातू आहाय घरा कडेन he could have sit at home easily. Why he has to come out and pisha mashi rastar in bobad marpa jaye or jamutai pish marian mundeka but why and a few people call us like dogs, barking dogs. He doesn't have to come out and start fighting and shouting. This is not his age. He's a senior citizen though. But kitya lagon eta goy kabar jata goy ullo na. So please I'm trying to tell you all, please, आमी activists बहुत थोडे हाय. आमकां तुमगेलो आदार जावो आनी जेन्ना आमी उल मारताय तुमकां we would want you people support and support म्हणजे कितें आमी सदां सांगनाय तुमकां आमचे बारगो यो म्हूण पूण वयत थिंगसो हँडबॅग अशी ना आमकोडे एक टायम तुमी उल मारली सो एक टायम तो उल मारली तो आमी आशेताय तुमगेलो सपोर्ट त्या टायमार आमकां मेळटो म्हूण कित्याक जेन्ना आमी आवाज उठायतली एच सरकारा बदल because of the illegalities, because of the corruption, today murders are taking place rapidly. कोणा माल ते खबर ना बॉडी हिंग हे उदका मेल्या थिंग पाणी मेल्या हिंग हाणी मेल्या ते सोल्यो हे जाताय बट ते बॉडी कोण मारले तांकां मर्डर केले ते अजून देखून मेळो ना कित्याक जस्टीस आर नॉट गिवन. लॉट ऑफ रेप केसीस धाकलीं भुरगीं 2 म्हयन्यां देखून भुरग्यां रेप केलो हा जस्टीस आर नॉट गिवन. 2 म्हयन्याचे जालो कोण जस्टीस आर नॉट गिवन. वाय लॉ एंड ऑर्डर इज कोलॅप्स्ड. गव्हर्मेंट तेंगेलो हे इगोजी मुकल्या लागून मुखार रावन सांगता ते शिराप हातले हातले नाही शिराप हातले आनी सोद तेंचे एच देव घेतले एच सांत भोगताय ते घेतले ती सोद दाखल्यो कूड आज माते लागलो हाय दाखली भुरगीं मेलो हाय तांकां न्याय मेळो ना. सो वी हॅव टू बी द वॉयस. आम भायर सोदताय आम बोबाड मारताय ते हक्का लागून. It is just not Rama. 2 वर्सां भुरगें देखून Rama because justice is not given. Molestation दाखले भुरग्यांचे हुंय पावला संवसार हुंय पावला लोक आमगे गोंयकार आसून देखून कित्या हाय कित्या मुजाक जायना गोंयकार आमगेली ही चिंतपाक गरज. सिनियर सिटीजनाचे देखून आज हे जाताय खोल्ले जाताय. सो प्लीज you all have to come out, support us. As long as you all are going to support us, that much strength we are going to get, that much we are going to work for Goa. We all activists are there with all the Goans. Kindly support us in near future when we call out. Come in large numbers so that we can be the voice of Goa. Exactly. Thank you so much. आता आमचे सांताक्रूजचे पंच पीटर रवीश मातसो येवन जावन 2 उतरां सांगशी.
सगल्यांक बरी साण आवडटा कितें चुकलां जाल्यार म्हाका समजो तुमी कारजांतान उलयता जेन्ना रामांक मारलो आनी हो व्हिडियो व्हायरल जालो तेन्ना म्हाज्या दोळ्यांतल्यान पासून दुकां भायर सरलीं कित्याक आमच्या जेजूक मारलो ते भाशेन ताका मारलो आख्खे तेज्या आंगाक एक जागो नासलो तेज्या खंय फाटल्यान फुडल्यान दयार आमी सुण्यांक पासून मारले जाल्यार आमी चुचुता पूण ताका जानवरां परस सारकें वायट हितून मारलो कित्याक तो बरें कोत्तालो बावडो हांव ताचो व्हिडियो पळयतालो सगळ्यांचो हांव आयज ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी तेच भाशेन इतले एक्टिविस्ट आसता खूब लोक थिंगा एक हें करता पॉयंट मारता व्हिडियोचेर वॉट्सॅपाचेर युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर हे चोर हेणें गेला तेजें म्हणून हांव म्हणटा सदांच आमचे कोणूय उलयलो जाल्यार तूं कोर आनी दाखय गोंय राखोंक दाखय आनी उलय थिंगा बसोन पयशे जोडून एक्टिविस्टांक गाय सोनाकाय हांव शाबास दिता सगळे एक्टिविस्टांक आनी तावयो मारा म्हणटा तेंकां कित्याक आयज तेंकां लागून इल्लें तरी गोंय आमचें उरलेलें आहा नाजाल्यार सगळें पार करून उडयतलो सरकार 10 वर्सांकूच कितलें काबार जालां पळय तें पळोवया हांव तुमकां आनी एक सांगूंक सोदता एक काणी जेन्ना हांव भुरगो आसलो जेन्ना गुंडागिरी हिंगा चलताली आमचे लोक कामाक वयताले जावं गरीब लोकांच्या घरांनी कामाक वयताले हुंचो काय म्हणटाले सांताक्रुजो म्हणटालो मेर्शेचो म्हणटाले बाबा वच तूं म्हणटालो फाल्यां तुमचे गुंडा येताले आनी आमचे ऑफिस पडटले कोणाक घेनालो गरीब पायलेली लोकांच्या देखून आयज गल्फान गेलेले तेन्ना लोक ते कामां मेळना म्हणून गव्हर्मेंट मेळून आसले प्रायवेटीक मेळून आसले फॅक्टरीन मेळून आसले खूंयशीं मेळून आसली कामां असली गुंडागिरी आसली म्हाज्या भुरग्यापणान जाणा आसतले सगळे लोक भिताले वयता थिंगा ती रवी नायकान एकल्यान काबार केलेली चीफ मिनिस्टर जाला पळय तेन्ना आख्खी गुंडागिरी काबार करून शांत जालेले आनी लोकांक कामां मेवलेली मागीर आतां ते झाड घातला पूण मून दुसरे कडेन भितर सरला हे मून तेच गच्छा भितरले भायर सरला आनी हे आयज आमचे कलाफरा ना पळत येयला हे आमी काबार करपाची गरज आहा आमचो लोक उठपाचो गरज आहा आनी हे एक्टिविस्ट हे ते म्हणू नाका हे एक्टिविस्ट आयज गोंयार राखता नाजाल्यार आमकां आमचें कितें जातलें हांव नको वयता थिंगा आमी पळयल्या सगळीं भुमिपुत्रां आमी ते हिंदी मारतात ते आमकां कोंकणी मारतात आनी एक गजाल सांगता तुमकां एक बांबोळे कॉलेजीन डेंपो कॉलेजीन सूर्य काडल्यो स्टुडंटांनी आनी म्हाजो चेडो थिंगा कॉलेजीक आहलो दूख दिसलें म्हाका की म्हाजो चेडो धांवता तो सुरी घेवन फाडल्यान येता तेंच्या हांवें फकाणांनी म्हणलें चेड्याक अरे तूं धांवतालो कित्याक काय म्हणलें तूं जिवन बरो आय मरे म्हणलें आनी ते म्हणलें दाडा म्हणून लागलो तो म्हणून सुरी घेवन येयलो आनी तोपलेन जालें आपणाक तुमी जाणा आसतलें सगळें हिंगा बांबोली डेंपे कॉलेजीन आयज कितें जालां आज भिरांत वयता थिंगा भुरग्यांक सुसेग ना आमी माय पाय गुंडा करूंक सोदिना आमी आमच्या भुरग्यांक बरें जिवीत दिवंक सोदता जावं हांव म्हणना तेंच्याय मायन पायन गुंडा करूंक दिले म्हणून तेणी तेंच्याय मायन पायन कश्ट काडून भुरग्यांक वयर काडलेले पूण ते कितें करता ते नको तेणी सदमन घेवचें आनी ही सगळी गुंडागिरी कितें आहा ती सोडून दिवची आनी बोगसणे मागचें आनी हांव सीएमा कडेन मागता हे रवी नायका भाशेन हे तुवें करून हे शांत आमचे आदलें गोंय आहलें पळय तें करचें म्हणून इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करून पिडोबा तुवें उगडास केलो जो रवी नायकान ह्या वाठारांत सुटया कशी गुंडागिरी करताले आनी कशी बंद जाल्ले पळय तांकां कितले त्रास जाताले पळय तेच्या कामाक लागून घेयन आसले तें तुवें सांगलें खंयच्या फॅक्टरीन जावं ऑर गव्हर्मेंट सर्वंट जावं नांव सारकें सकयल पडलेलें पूण आतांय हिंगा 10-3 जाण ह्याच गांवचे जातात दाखयतात हेणी ही आपल्या हें केल्या म्हणून तर हिंगा हो क्लीन अप करपाचें परतून गरज आहा तुमचो सांताक्रुजच्या लोकांचो जावं मेर्शेच्या लोकांचो ज्या वाठारान आहा पळय तेंची सगळ्यांची मजत मेळटली म्हणून आनी हे आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान खरें दखल घेवपाची आनी जें पळय रवी नायकान केल्लें तें आतां चड गरज आहा आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान हेचेर हात घेवपाक आतां हेचे फुडें येता आमचो एडवोकेट भूपेश प्रभुदेसाय थँक्यू मारियान बाब
गुड इव्हनिंग एवरीबडी. देव बरी सांग दिव. आता हिंगा आमी सगळे जमला आज एक प्रोटेस्ट म्हणून फर्स्ट टाइम बरें दिसलें की सांताक्रूजचे आनी मेर्शेचे आमचे लोक भायर सरले. म्हाका दिसलेलें की गोंयान भायर सरचे ना म्हणून. आय एम व्हेरी सॉरी. अशें दिसलेलें की कोण नासतलो, आम आसलो लेटूच येयलो. पयल्यार बरें दिसलें की रामा खातीर एक सोशल एक्टिविस्ट खातीर लोक युनायटेड भायर सरले. हीच युनिटी दाखोवपाक जाय. ही युनिटी दाखयल्यारूच आमी जिखतले, नाजाल्यार अशेंच आमकां रस्त्यार मारतले. आमी सगळे भायर सरना जाल्यार अशेंच जातलें. आतां तुमी पळयलां आसतलें सगळ्यांनी एक्सप्लेन केलें कितें कितें. फर्स्ट आमी सद्याक डेमोक्रेटीक कंट्रीन आसा. डेमोक्रेसी म्हणल्यार कितें, पयलीं आमकां उलोवपाक रायट आसा. आतां रामा बाबान कितें केलें, आमकां दाखोवन दिलें की हो गव्हर्मेंट खंय चुकता. तशेंच आमच्या शंकर पळजी बाबू दाखोवन दिता की बाबा गव्हर्मेंट खंय चुकता. बाकीचे आमचो शेल्लेकार बाबा तोय दाखोवन दिता. आतां दाखोवन दिता म्हणून तांकां अशें मारप न्हू. आनी काल तुमी पळयलां आसतलें शेल्लेकार बाबाक कोणें सांगलें बाबा तूं हांवें कितें करता, तुजे ताका गाय मारली, तुका धमकी दिल्यो. कितें चल्लां गोंयांत. तुमी आतां फाटल्या दिसांनी पळयलां आसतलें हे थोडे दीस फक्त कोणाचेर सुरी हल्लो, कोणाचेर चाकू हल्लो, कोण मारलो, कोणाक रेप केलो, हेच. आतां गोंयांत आतां तेणी सांगलां त्या प्रमाणे गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर आसा काय ना हो एक प्रश्न पडटा. आनी आतांच तेणी सांगलें कोण रवी नायकाक हाडचो पडटलो काय म्हणून. कोण रवी नायक हल्लो, कोण काँग्रेसीचो सीएम दिसता, सारकें मरे, म्हाका याद ना. पूण तेणी खंय गुंडागर्दी काबार केल्ली, सगळे खंय बोगात पांय लावन धांवलेले. आतां तशीच गरज आहा. आतां हें आमच्या सीएम बाबाडेन जाता काय सीएम बाबाक हें करून दाखोवचें पडटलें. म्हाजो उलो आहा गोंयच्या सीएमाक की अशेंच करचें. तुज्यांनी करूं जाता सगळ्यांक भितर उडोवचें. कित्याक जे रितीन आमच्या रामा बाबाचेर अटॅक जाला आमच्या तालिगांवांत, दिसाक दोवळ्याक सीसीटीव्ही फुड्यान सगळो सीसीटीव्ही आसलो, सगळे ओपन. पयलीं कितें आसतालें थोडे मास्क घालून येताले आनी अटॅक करताले. पूण आतां कितें ओपन. हें ओपन कित्याक जाता, ताका कोणाचो तरी आशिर्वाद आसता. फाटल्यान बॅकींग म्हणटा पळय तें आसता, पॉलिटिकल बॅकींग आसता, फायनान्शियल बॅकींग आसता. हेच आमचो डिमांड कितें आसलो फर्स्ट, कितें तो कोण मास्टर मायंड. आतां हे धरला तें कितें, हे धरला ते पेदे चमचे म्हणटा पळय तोय, चमची कुलेरां बी तोय ती. कित्याक हेंकां कांय ना. म्हाका सांग हेंच्या राबाडेन देणे घेणे कितें आहा, कोणें फायंड आउट करूं जाय. हेंचे देणे घेणे कितें आहा तें कांय ना. पण तेच्या फाटल्यान रामा कोणाचेर कितें उलयल्लो. आतां रामा कितें करता, रामकां आमच्या गोंयकारा खातीर, आमच्या हक्का खातीर हे झगडटा. हे सगळे सोशल एक्टिविस्ट जे आसा ते आमच्या हक्का खातीर झगडटा. सो हेच्या फाटल्यान कोण आसा, कितें आसा तें पळोवचें पडटलें. कित्याक हेका पार्शल आनी फेर इन्व्हेस्टिगेशनाची गरज आसा. आतां हें इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावला तें पळोवंक जाय. कित्याक प्रत्येक कडेन म्हाका दिसना, एज आय एम अ लॉयर, हांव तुमकां क्लियर कट सांगता, म्हाका दिसना हें पार्शल इन्व्हेस्टिगेशन चलता म्हणून. कित्याक जेन्ना गव्हर्मेंटाकूच नाका. आतां एलिगेशन कितें जालां की गव्हर्मेंटाचो हात आहा, गव्हर्मेंटाचो कोण आमदार आहा काय कोण मिनिस्टर आहा हें म्हणटा ते. इट्स ऑल इन एअर. बट इन्व्हेस्टिगेशन करपाचें काम कोणाचें. ही मशिनरी पुलीस मशिनरी आसा. पुलिसांनी सगळ्या कोणें म्हणलो खंय मोबायल उडयलो, हे भुरग्यांक सांगपाच्यो काणयो. आजकाल सगळे रेकॉर्ड जाय तशें रेकॉर्ड मेळटा. आमचे कडेन सायबर आसा, सायबर स्पेशलिस्ट आसा, सगळ्याचो उपयोग करून घेवं जाता. इन्व्हेस्टिगेशन पार्शल आसूंक जाय, सामकें फेअर अँड ट्रान्सपरंट. हे खातीर एक ज्युडिशियल ग्रुप किंवा एक रिटायर हायकोर्ट जज हेका अपॉइंटमेंट करपाची गरज आसा. हेंचेर नजर दवरपाची गरज आसा. कित्याक हे सगळे आपल्याक जाय ते करतले. हे थंयच चल्लां. कित्याक आमच्या पुलिसांक कांयच येना, पुलीस कांयच करना. कित्याक पुलिसांक भंय आहा. सांगता तुका पुलीस भिता, पुलीस कांयच करचें ना. हिंगा आमच्या पुलिसांक गोडे लागना. तुम्ही पळयलां आसतलें पुलिसांक गोडे लागना, पुलिसांक गोडे लाय. कित्याक पुलीस म्हणटलो फाल्यां युनिफॉर्म काडलो आपल्याक बाजारांत घालून पळयलो जाल्यार. पुलिसांक हांगा फ्री हँड ना. गोंयांत पुलिशेक कसलोच हक्क ना सांगता तुका. आतां गव्हर्मेंटान पुलिशेक फ्री हँड दिलो जाल्यार कितें जावंक शकता. ते खातीर एक फेअर आनी पार्शियल इन्व्हेस्टिगेशन आमी डिमांड करता. एक बरें इन्व्हेस्टिगेशन जावं जाय. तेचेर एक हें उरोवंक जाय, कितें एक नजर उरूंक जाय कितें चल्लां, कशें इन्व्हेस्टिगेशन चल्लां. आतां तुमी पळयलां आसतलें कोणी आमदार गेलो, मिनिस्टर गेलो जीएमसीन, आमचो विश्वजीत बाब रोखडोच येता धांवत. तो मेलो काय, तो जितो आहा तो पळोवंक, अटॅक येयलो काय कितें तेजें चलता किडनी काय तेजें हार्ट चलता तें पळोवन रोखडोच धांवून येता. आतां रामा इतले दीस आसलो, येयलो विश्वजीत राणे हॉस्पिटलान येयलो रे ना, आजुनी पावलो ना. आतांच हांवें एक न्यूज पळयला की तेज्या खंय तेका तकलेक क्लॉट आसा. म्हाका दिसता की तेका स्पेशल हेजी डॉक्टराची टिमीची गरज आसा. कित्याक तेका सपोज कितें जालें
फाल्यां कोण रिस्पॉन्सिबल? हो गव्हर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल आसतलो. कित्याक गव्हर्नमेंटाची पयली ड्युटी कितें? आमकां सगळ्यांक प्रोटेक्शन दिवपाची. दिता गव्हर्नमेंट ना? आमकां रस्त्यार मारतले पळय फाल्यां. आतां हांव उलयता म्हणून फाल्यां व्हरून वतले. फाल्यां म्हणटले प्रभू देसाय गेलो खंय काय ना. तो आसा म्हणल्यार आतां एक डॉक्टरांची टीम ताका दिवची. इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जावंक जाय. कित्याक हे जीएमसीचेर कोणाचो भरोसो ना. डोंट नो. कित्याक कोणाचे तुका सांगता कितें आतां कंट्रोलान ना. कोणाच्याच कंट्रोलान ना. सगळो कंट्रोल रिमोट कंट्रोल सगळो. एक फोन गायब. कळ्ळें जालां तें. सो आतां तुमी पळयलां आसतलें इलेक्शना टायमार सगळे येतले परते. आमदार सगळे कट्टी घेवन येतले. हे बसला पळय चाळीशे चोर. वोट मार वोट मार वोट मार. आनी मागीर तुमी जेन्ना दारान वयतले तो म्हणटलो तेजो भुरगो बी म्हणटलो पांय ना पांय गेलो. पांय पयल्या घरान न्हिदला. जॉब मागूंक गेलो. अरे पयली एक्झाम पास जाली हो मरे. कित्याक जॉब जालो फिक्सिंग काय ना. सगळे फिक्स जाता. नाल्यार अमकेच कॉन्स्टिट्युन्सीतले 100 लोक जीएमसी. तुमगे म्हाका एक सांगा आतां सांताक्रूज तुमी म्हणटा जीएमसी कोणाक पडटा? सांताक्रूजाक आनी एका पडटा न्हू. मेरशेक तुमी कितले जाण जीएमसीन कामाक आहा? कितले जाणा? तुमी हुशार ना? तुमी गड्डे गाय थोडेच कॉन्स्टिट्युन्सीतले लोक हुशार आहा. तुमी पळयलां आसतलें जीएमसीन कितें चल्लां तें. कोण आवाज उखलता? उखला. रामान एकदा ट्राय केल्ली. सगळे ट्राय करता आमचे सोशल एक्टिव्हिस्ट. हे सोशल एक्टिव्हिस्ट आमकां लागून आवाज काडटा. वो शैलेश बाब आसूं वो शंकर बाब आसूं रामा आसूं आनी तांकां आवाज केलो जाल्यार असो मार पडटा. आमी तेच खातीर हांव एकूच उलो म्हाजो सगळे युनायटेड रावा. युनायटेड रावल्यार कांयच जावचें ना. यू हॅव टू बी युनायटेड. कित्याक हेंचो एकूच फंड आहा डिवायड एंड रूल. आमच्या म्हणजे झगडी लाया आनी रूल करा. म्हळ्यार म्हाजो एकूच उलो सगळे युनायटेड राहा. आनी जेन्ना जेन्ना हे सोशल एक्टिव्हिस्ट तुमचो आदार मागता या म्हणून तेन्ना मातशें आमचे हेल्पाक या. आमी सदांच आसतले. आनी तुमचे कितेंय गाराणे आसल्या आमकां सांगचे. आमी सदांच फुड्या. देव बरें करूं. आता आमच्या एक एक्टिव्हिस्ट आनी आमी दीस रात पळयना फुडें वचोंक जाय. खंयच्याय टायमाचेर उलो मारले येता. तो जावन आहा आमचो तनुश. नमस्कार. म्हजें नांव प्रत्येक वेळा हो सामको खंयच्या खंय घेता. म्हजें नांव तनुज अडवलपालकर. हांव मेळशेचो. सगळ्यान पयलीं म्हजी सांताक्रूजची सायबीण सांताक्रूजची शांतादुर्गा आनी म्हजो गोंयचो साहेब. आज तुम्ही सगळे उबे आसा पळय प्रत्येकाच्या हातान मेणवाती पळयल्यो आनी आसा बरी गजाल. पण डू यू नो वाय यू आर कॅरिंग दॅट? ती मेणवात तुमच्या हातान कित्याक आसा हाचो अर्थ सांगता तुमकां हांव. तुम्ही तुमच्या हातान ही मेणवात इतलेच खातीर घेतल्या सांगपाक की आय एम नाव अ टॉर्च बॅरर म्हणून. जो विडो एक्टिव्हिस्टांनी उखल्लो तो आज सांताक्रूजच्या लोकांनी आपल्या हातान घेतल्या आणि एक्टिव्हिस्टांच्या बरोबर हातान हात घालून गोंय सांबाळूंक तुम्ही सगळे फुडें सरिल्ले आसा काय ना? मोठ्यान सांगा. आयकूंक गेला म्हाका? व्हेरी गुड. हांवें मुद्दम कित्याक सांगला तुमकां खबर आसा? हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना एकवट करा म्हणून. तुम्ही ऑलरेडी एकवटानूच भायर सरिल्ले आसा. आज गरज फक्त संपूर्ण गोंयकारांक आणि स्पेशली कालापूरकारांक मेळशेकारांक म्हणजे हांव सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा कित्याक खबर आहा? डिवायड एंड रूल जावंक शकता. रामाचो विशय अजून पर्यंत सुटावो जावंक ना आणि तो सुटावो करपाचो तांगेलो मनशान ना. तांकां खबर आसा कालापुरा मेळशे एक गजाल आमच्यान करूं येता. लास्ट टायम कितें जाल्लें? कोणी तरी आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या विरुद्ध कितें तरी म्हळें आनी तेन्ना कितें जालें? ऑलमोस्ट खंयच्या तरी पॉलिटिकल पार्टेक चान्स पडलो डिवायड एंड रूल करपाक. पण मेळशेकारांनी आनी कालापूरकारांनी अशा पद्दतीने एकवट करून दाखयलो की तूं कितेंय कर. आम्ही जे सांताक्रूज मतदारसंघात जे रावतात पळय हिंदू मुसलमान तुमगेले ह्या राजकारणात भीक घालिना. आमचो एकवट अजुनूय आसा. तो
100 वर्सां पयलीं आशिल्लो आजूय आसा आनी हाच्या फुडें आसतलो काय ना? आमी सगळ्यांनी हात वयर काडया, सगळ्यांनी हात वयर काडा, पळयात मिडिया दाखया, ही म्हजी सांताक्रूजचे सगळे लोक जे सरकाराक हात वयर करून दाखयता आमी सगळे हांगासर हजर आसा आणि तुझ्या अन्यायाच्या विरुद्ध लढत दिवपाक उभे आसा काय ना? आता स्ट्रॅटेजी गेली 2 गोष्टी सांगता हांव. या सरकारान एक्टिविस्टांचेर अटॅक करपाक सुरवात कित्याक केली? एक म्हळ्यार खंय तरी हांगेले जे प्रशासन आसा पळय हे हांकां बुजूंक लागला. एग्जाम्पल, आमगेलो शंकर बाब रात दीस त्या कोळशाच्या विरुद्ध आंदोलन करता. तो रस्त्यार आडवो न्हिदलो, आंगार ताणें कोळसो काडलो आणि लक्षात दवरा, कालापूरकारांक एक वेळ दिसूंक शकता थंयसरलो कोळशाचो विशय हांगा कित्याक, पण तुमकां मुद्दम हांव हांगाच्यान सांगता कित्याक खबर आहा? 2 मिनटां तुमगेली जाय, आयका, सारखे कान दिवन आयका. ज्या जाग्यार कोळसो हँडल करता त्या जाग्यार मोठ्या प्रमाणात लोक कॅन्सरान मरू शकता. कारण कोळशान जो आसा पळय बारीक प्रमाणात एकदम मिनिमम म्हळ्यार सामके मिनिमम मायन्यूट प्रमाणात युरेनियम असता आणि तो लोकांक खबर ना. ताजे जे रेडिएशन जाता पळय तातून लोक कॅन्सरान मरता. दुसरी गजाल, कोळसो तुमी न्ही बेटो तुमगेलो मोबायल व्हरा, कवर आसा जाल्यार, आनी सड्यार ते बेटे उबे रावरा, पण मास्क घालून वचा. हांवें सांगलां म्हणून बेटे अशे उजो नाचून वता, मास्क घाला आनी मोबायल बेटो असो धरा आनी मागीर थंय कांयच करना, घरा यो, तुज्या मोबायलाच्या कवराचेर बारीक सामके मायन्यूट तुका कोळसो दिश्टी पडटलो. आता तुका कापास जाल्यार काडून दाखय मोबायला वयलो, कसोच काडू शकना तूं. कित्याक सांग पळया, अंदाज कर तो शंकर पळजी आणि वास्कोचे लोक कोळसो खाता आणि ते मरता ते आमी हांगासर हांसून पळोवया. You guys have taken the bacon. You guys are the torch bearer today. You have to fight for entire Goa, not only for Santa Cruz. आणि हे राजकारण बीजेपीच्या सरकारान केल्या. हे जे आम्ही निवडून दिल्ले पळय काँग्रेस म्हणून जे उडी मारून तेवटेन गेले पळय, हांव म्हणटा तुम्ही तुमच्या हातून गेले, चल गेलो तूं. लोकांचे मात तरी विचार करचे आशिल्ले की लोकांनी म्हाका स्वच्छ आणि नितळ प्रशासन दिवपाक जाय म्हणून निवडून दिल्ले. आमकां पळय, आय एम नॉट अगेन्स्ट एनीवन्स फिलींग, कोणाक वायट दिसूं येता, पण सांगपाचो हेतू इतलोच आसा की बऱ्या प्रशासनाची आमकां सामकी हें आशिल्लो, कितें सांगपा, बरें प्रशासन मेळचें म्हणून. आमी केन्नाच मागूं ना की आमकां गुंडाराज दी म्हणून, आमकां जाय आशिल्लें बरें राज्य. आनी ह्या कोळशाय वयल्यान तुमकां एक बारीक गजाल अजून सांगता, ती सगळ्यांक कळपाक जाय म्हणून. एक मिनट बाब, ती म्हळ्यार कितें खबर आसा, कोळसो येता कर्नाटकाच्यान आणि तो भायलो इम्पोर्टूय येता, थोडे भायलो फॉरेनच्यानूय येता. हो कोळसो कर्नाटकांच्या म्हणजे वेस्ट सायडींच्यान ईस्ट सायडीक कर्नाटकान व्हरपाचो आशिल्लो आणि हो कोळसो कर्नाटकाच्या लोकांनी व्हरपाक दिवना. सो तांच्यांनी तकली वापरली आनी कितें केलें, वेस्ट सायडींच्यान ते गोंयान हाडटा, गोवा आमचो डंपिंग यार्ड गेलो आणि थंयच्यान परत व्हरता. डबल ट्रॅकिंग तांकां जाय तें कारण हें, आनी थंयच्यान व्हरता खंय, तुगेले कर्नाटकान परत. हे कित्याक मुद्दम हांव तुमकां को रिलेशन सांगता की कोळसो अरे हे गोंयकार मेल्यार चलता, पण त्या राजकारण्याची पोटां भरपाक जाय, तांगेली पोरसां भरपाक जाय. आणि ह्याच प्रमाणात तुम्ही सगळे म्हादय खातीर सुद्धा आंदोलन केले. म्हादय तांच्यांनी मलप्रभेन वळयली, कित्याक खबर आसा, कारण हो कोळसो जो वता पळय तो स्टील फॅक्टरीक वता, आयर्न फॅक्टरीक वता आणि ती
मोठ्या प्रमाणात तांकां ह्यो फॅक्टरी चलोवच्या खातीर उदक जाय आनी ते मादय तांच्यांनी वळयली कारण कित्याक खबर आसा कारण तांकां कर्नाटकान ह्यो स्टील फॅक्टरी चलोवपाक हें उदक जाय म्हणून. आनी तिसरी गजाल लास्ट गजाल हांव सांगता तुमकां कळपाक जाय म्हणून हालींच तांच्यांनी थंयसर सड्या वयल्यान डायरेक्ट असो वास्को व्हरपाक ब्रिज बांदला आनी हो ब्रिज कसलो कोळसो आनी आयर्न ओर वाहतूक करपाक आनी कशा पद्दतीन हांच्यांनी मॅनिप्युलेट केले ते सांगता हांवें मुद्दाम सांगता मागीर रामाचेरूय येता हांव. हो कित्याक सांगता खबर आहा हो ब्रिज जो बांदलो तो 644 crores and where this money has come from there is something called green cess. या ग्रीन सेसांच्या जो पयसो येतालो तो तांच्यांनी ब्रिजाक वापरलो पण ग्रीन सेसाचे पयशे खंय वापरूंक जाय आशिल्ले ज्या जाग्यार कोळसो आनी आयर्न ओर हाताळटा पळय त्या जाग्यार लोकांची भलायकी बरी उरपाक जाय म्हणून तांच्यांनी थंय दोतोर व्हरून थंयसर क्लिनिका दवरून लोकांची भलायकी चॅक करपाक जाय आशिल्ली थंयसर पोल्युशन जावंक जायना म्हणून तांच्यांनी खऱ्या अर्थान थंयसर झाडां लावपाक जाय आशिल्ली पण अशें कांयच करूंक ना कित्याक खबर आहा मन की बात आनी मजा कितें चोर कसो सांपडलो तो पळया जेन्ना ह्या ब्रिजाचे इनॉग्रेशन करपाक आयले पळय नितीन गडकरीजी एक मिनिट नितीन गडकरीजी ताणें जेन्ना इनॉग्रेशन करता पळय तेन्ना सांगलें कितें खबर आसा हे आमी ब्रिज जो बांदला तो NHAIच्या पयशांनी म्हणून जाल्यार हो ग्रीन सेसाचो पयसो गेलो खंय सांगपाचो हेतू स्पश्ट आसा असल्या आंदोलनाच्या म्हणजे असल्या करप्शनाच्या विरुद्ध एक्टिविस्ट बोवार्ड मारतालो तो रामा काणकोणकर बोवार्ड मारतालो म्हणून रामा काणकोणकराक मारून मोडून तांच्यांनी हॉस्पिटलान उडयला आनी ह्या अन्यायाच्या विरुद्ध एक्टिविस्ट झगडटा पळय ताचेर प्रत्येक वेळा अत्याचार जातलो अटॅक जातलो तुमकां फक्त इतलेंच सांगता आमी आमचो जीव सांबाळपाचो प्रयत्न केलो टायम इज कम आमी आमचे गोवा जितलो जाता तितलो प्रयत्न केलो आमच्या पद्दतीन सांबाळपाचो तुमच्या हातान तुम्ही सगळ्यांनी मेणवती घेतिल्ली आसा तुमच्या हातान तुम्ही दाखोवन दिल्ले आसा यू आर अ टॉर्च बेरर नाव गोवन्स आर सेइंग गोवा आमी सांताक्रूज लोकांच्या हातान दिला तो वायटा कडेन व्हरपाचो काय बऱ्या कडेन व्हरपाचो हे तुमचेर आसा धन्यवाद. आता आमचे आता बाय ट्रेना अराउंड करीना हांव डेरिना आरावच्यो आनी आमचो हे आतां इन्सान इतले प्रोटेस्ट जाल्ले आहा इट इज बेसिकली गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज सो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आमकां कोणाकूच नाका सेंटाक्रुजान एक गुंडाराज जाल्ले जायते जाण पळोवंक गेल्यार हे नांव पिड्यार जाता कहले कहले हितून भुरगे आयज काल तरणाटे इनवॉल्व जाता आनी सेंटाक्रुजचें नांव पिड्यार जाता. हांव कितें म्हणटा चेड्यांनी जावं चेडवांनी तरणाट्यांनी फुडें सरोंक जाय कितें बरेंपण करून बरें नांव दवरलेलें आनी न्हय की अहें वायटाक सांपडोन आपणाचें नांव पिड्यार केल्लें. हें वायट नांव जाल्या उपरांत तुमचेंच नांव पिड्यार जाता मागीर तुमीच तुमच्या हितून तुमकां हें दिसता की आपणाचें नांव आतां पिड्यार जालें ताका लागून एक लो मारता जेन्ना अहें कितें तुमी ताळणेन पडटा तेन्ना बरें कितें पळय तें विचून काडा आनी बरेंपण करा. दुसरें म्हटल्यार जस्टीस फॉर रामा आमी कितें म्हटलेलें आहा आमी जाता तितले होगले कॉन्स्टिट्युएन्सीज 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज कवर करतले आनी आमी होगल्याक ताका मास्टर मायंड मेळो असो आमी आमचें बंद करचें न्हय. सो जस्टीस फॉर रामा प्लस गुंडाराज काबार करपाक आमचो हें चालूच आसतलो. दुसरें म्हटल्यार जायते फावट म्हाका जायतीं भुरगीं विचारता जावं तरणाटी विचारता वाय यू हॅव एंटर्ड लायक दीस हें कित्याक तूं हें मोर्चांक वयता हें करता. दीस इज बिकॉज जायते फावट आमी कितें आमचें कहल्याय कित्याक लागून आमी झुजता आमी केन्नाय कितें करूंक सोदता आमकां जायते फावट कोण कोण भिरांत घालता
आमकां जायते फावट आमचे कितें आमचे हक्क आहा, जायते कितें आमी आमच्या रायटान आमी आसता, पूण आमकां दुसरे आहा पळय ते भिरांतेन आमकां बंद करता. सो हे पयसांक लागून हांव ह्या ग्रुपांनी हांव फुडें गेलें. सो हांव हेच दुसऱ्या भुरग्यांक जावं युथाक म्हणटा, कितेंय बरेंपण करून तुमचें नांव वयर काडा. तुमचें जेन्ना तुमी कितें बरेंपण करतलीं तेन्ना सदांच तुमी तुमच्याच हितून तुमकांच बरें दिसतलें कितें तुमी कितें बरेंपण केलें आनी तुमच्या गांवांक जावं तुमच्या विलेजीक बरें नांव दवरलें. आनी हेंच नांव तुमी तुमच्या माय पायचें जावं दुसऱ्या वाड्याचें गांवाचें फुडें व्हरतलें. पूण न्हू अहें कितें वायट जी कोरणी पळय आतां रामाक तेणी केली, आख्खें नांवूच पिड्ड्यार केलें. नांव पिड्ड्यार केलें जावं थोड्यांक सोयऱ्यांकूय लॉस दिसता, जावं कोणागेर ते रावताले जावं बिडाराक वा आनी कितें हें नांव पिड्ड्यार जालें तेंचें. सो हें तुमी ओळखून घेया, तुमी कितें करता तें सारकें करिना आनी बरेंपण कितें आहा पळय तें चिंता. तेच भाशेन आमी मास्टर मायंड मेळो आसोर आमी खंयच उबी रावची ना. शंकर आमचो टीम आहा पळय, आमी सगळीं फुडें वचोन मास्टर मायंड कोण आहा पळय तो मेळो आसोर आमी हें चालू दवरतलीं आनी आमी सगळीं रामा पासत जस्टीस मेळो आसोर कंटिन्यू दवरतलीं. बरें करून हांगा युथान आमकां फुडार घेत जाल्यार गोंयांत सुदारपण जातलें. आतां म्हाका गुरास येता, जेन्ना तुमच्या सांताक्रूजच्या एक एंड्रेस्ट MLA आनी जय रवी नायकान ही गुंडागिरी बंद केल्ली तेन्ना तुमच्या सांताक्रूजाक तो निवडून दिल्लो विक्टर गोसाळीला यंगेस्ट MLA आहलो तेन्ना आनी तेज्या टायमाचेर ही गुंडागिरी बंद जाल्ली. ताकाच लागून हांव आफयता तेज्या टायमाचेर आनी आतां कशें तुमी हें बंद करतले पळय ते. हांव पयलो सुवातेर सगळ्या हाजेर आसलेल्यांच्या नांवान आमी आयज एकठांय जाल्या. हांव पयले सुवातेर मागता रामाक तुमच्या नांवान ताका बेगीनच बरो जावचो आनी तो घरा पावचो. आनी तेजे कोणूय तर तितून मोदें पडटा आनी मोदें पडला कितें आतां तेजें बरेंपण जायना जावपाक वो कितें फाटीं पडला जाल्यार हांव सजमता, कित्याक हांव तेजी खबरीक सदांच वयता आनी डे टू डे मॉनिटर करता. आनी म्हाका दिसता रामा बेगीन जाता तितले बेगीन बरो जातलो आनी आमच्या मदें पावतलो. आतां म्हाका म्हणलां विक्टर MLA आहलो, रवी नायक चीफ मिनिस्टर आहलो, करेक्ट. चड म्हत्वाचें म्हणल्यार आयज जो सुसेग गोंय आहा तो गोंयान ना. गोंयान सुसेग जालोलो तो काबार जाला. कोणूय कोणाकूय मारता, कोणाक आडकोड हाडटा, कोणाकूय कितेंय करता, भाटां बेसां हांग भोंवता. जायते चोरपणां चलता, जायतीं चोरपणां जाल्या. पूण चड म्हत्वाचें म्हणल्यार आमकां आमचे जे वावुरता, गोंय सांबाळपाक वावुरता, गोंय राखपाक वावुरता, तेंचेर हल्ला करप हें व्हडली क्रीम आनी हें जावपाक आमी दिवचें ना हेजे फुडें. पूण आतां चड म्हत्वाचें म्हणल्यार हांवें सांगलां ते भाशेन रामाक आमी बरी भलायकी मागता आनी बरे भाशेन बरो जावन बेगीन घरा वचपाक. आयज म्हाका सांगूंक दिसता अख्ख्या गोंयान आमची भाटां आहा. 1 इंच पासून तो सरकाराचो न्हू, 1 इंच पासून तो कोणाचोच न्हू, तो आमच्या लोकांचो. सगल्यांक पळय भाटां आहा, बेसां आहा, कितें आहा तें कोणाचें तरी आहा. आनी हे म्हणटा ते ना हें कोणाचें भाट न्हू, हें हावया, हें कोणाचें जागो न्हू हावया, पूण कोणाकूच हांवूंक वचो ना. उगडास दवरा. 1 इंच पासून आमच्या गोंयान आहा तो कोणाच्या तरी नांवार आहा. 1 इंच आहा तो गोंयच्या नांवार आहा, गोंयच्या मनशांचेर आहा. आनी पूण हे म्हणटा पळय गोंय आमकां हांग मेळटलें, भायले येता आनी गांवांक येतले,
हे सगळें जालां गव्हर्मेंट 1 and 14 जातकच गव्हर्मेंट 1 and 14 जालां ती सर्वे जाल्या उपरांत ती नांव घातल्या आनी हांव सांगता हांव तुमच्या बराबर आहा हांवें जायत्या जाणांचे तसले केसी सॉल्व केल्या आनी हेजे फुडें सांगूंक सोदता कोणाकूय तर कोणाचें नांव पडलां आनी तें तुमकां काडपाक जाय हांव तुमच्या बराबर आहा तुमकां हाताक दितलो तेजे भायर सांगूंक सोदता सांगलां ते भाशेन 1 इंच पासून कोणाचो नांव म्हणून ना तेजें नांव आहा कोणाचें तरी नांव आहा कोणाचें बाट ओपन ना सरकाराचें बाटा ना गोंयान तुमकां तेजे फुडें सांगता हे डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा ते हे कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा तेंकां कसलोच अधिकार ना नांव काडपाक रेव्हेन्यू ऑफिसर म्हणून तेंकां सरकारान दिलेले आहा स्टेट वोट जाला तेन्ना रेव्हेन्यू ऑफिसर डेप्युटी कलेक्टर आनी कलेक्टर आमच्या गोंयान आसूंक जायना आमची डिस्ट्रिक्ट आमची गोंय स्टेट हें आसूंक जायना आमचे ते कलेक्टर म्हणटा ते आपूण कलेक्टर राज आपणाक जाय तें करूंक सोदता डेप्युटी कलेक्टर म्हणटा आपूण डिसायड करता केसी तेच्यान करूंक जायना अंडर रेव्हेन्यू कोड तेंच्यांनी कांयच करूंक जायना आमचो कॉमन सिवील कोड आहा पोर्तुगेजान दिलोलो आहा कॉमन सिवील कोड उगडास धरा आनी रेव्हेन्यू कोड तो आमकां लागना प्लीज अंडरस्टँड तुमचें कसलें काम आहा कसलें तर खूब कितें प्रॉब्लेम जाला कलेक्टराकूय पावर ना डेप्युटी कलेक्टर इज ओन्ली रेव्हेन्यू ऑफिसर ओके प्लीज अंडरस्टँड आनी हें हांव सांगूंक सोदता कित्याक आमची बाटा हांव भोंवता आमची बाटा पक्षार करून भोंवता कोणूय थिंगा नांव घालना आनी आपूण भाटकार कोणूय थिंगा नांव घालता आनी आपणाचे आमच्या आदल्यांचे भाटकाराचे कोण भाटकार नासलो ते सगळीं नांवां दिलेलीं आहा ती आदली पुर्तुगेजाची रेव्हेन्यू कोड काडची जाल्यार कॉमन सिवील कोड काडीत जाल्यार तुमकां सगळें मेळटलें हे 2 कोड एक रेव्हेन्यू कोड आनी एक कॉमन सिवील कोड हो पुर्तुगेजान आमकां दिलोलो आहा हेज्या प्रमाणे आमी आयज जियेता हेज्या प्रमाणे आमी आहा पूण नाडूंक भोंवता चोरूंक भोंवता ही सगळीं भाटां चोरूंक भोंवता थिंगा कोणाकूच अधिकार ना तेजें नांव करपाक तेका लागून आमी तें झगडटा हांव भितर एसेंब्लीन आहा म्हणटकूच म्हाका ते सगळे गोमान येयला आनी हांव खूब जाणांक हेल्प करता एसेंब्लीन म्हणजे वायस प्रेसिडेंट ऑफ लेजिस्लेटिव्ह फोरम म्हाका दिसता हांव उलो मारता तुमकां कित्याक सांगपाक की कोणाच्यान तुमचें बाट हांगूंक जायना कोणाच्यान तुमचें बाट नार करूंक जायना आनी तुमचें कोणाच्यान व्हरोंक जायना हें हांव तुमकां स्पश्ट सांगता हेतलें सांगून म्हाका दिसता सांगलां तें क्लियर तुमकां समजलां हे चोर भोंवता हे चोर भायले येता हिंगा भाटां आपल्याक नार करता सगळे प्लॉट आपूण करता जाय ते करूंक दिवपाक उपकारना आनी आमी दिवचे ना हेचे फुडें आमी झगडटले आमी झगडटा ऑलरेडी आनी ते आमी बंद करतले देव बरें आता दुसरो तोच जावन आहा सांकवाल गांवचो पूत आनी ताचोय डॅडी डिप्युटी स्पीकर आसलो सायमन डिसोजा म्हणून तुमी नांव आयकलां जातालें थंय हेच्याच बराबरी आसलो विक्टराच्या बराबरी आसलो आनी हेच्या रवी नायकाच्या गव्हर्मेंटान आसलो ताका चेडो होता तो हॉस्पिटलांक लागून खूब झगडटा आनी ताकाय जायते अत्याचार जाता तेजे ताचें नांव पिटर डिसोजा फ्रॉम सांकवाल सायमन डिसोजाचो चेडो थँक्यू सगळ्यांक तुमकां गुड इवनिंग एक क्वेश्चन आहे तुमकां सगळ्यांक तुमी सगळे आयज हिंगा कित्याक कोणा लागून येयलाय रामा लागून आयज रामाचो बर्थडे तो दुखेंत आहा हॉस्पिटलान सो सगळ्यांनी एक ताड्यान आमी ताका हॅपी बर्थडे म्हणुया मिडियाचेर आनी आय एम शुअर इट व्हेरी हॅपी 1 2 3 थँक्यू सांगपा म्हणल्यार आयज आमी सगळ्याक टुडे आय थिंक सो द 12th डे आमी आयज प्रोटेस्ट करता आनी कॅन्डल लायट केलो आहा ऑल अक्रॉस गोवा आनी आयज हांवें सांताक्रूज केलो आहा तशें आनी फाल्यां वचून आसतले आनी जायते गांव आसतले सो टोटल कॉन्स्टिट्युएन्सीज आमचे गोवान आहा इज 40 आमी 40 प्रोटेस्ट करतले बिकॉज 40 गांवांत आमी वयतले तेजे उपरांत कितें इज अ क्वेश्चन मार्क आय एम हॅविंग इन माय मायंड रायट नाव कित्याक आतां आमी प्रोटेस्ट करता सगळे भायर येताय खूब खुशी भोगता I was very happy to hear 2 youths of Santa Cruz coming out today and speaking. It's very, very good. But hopefully. So तशेंच म्हाका आनी खुशी आसतली कित्याक after these 40 days, after these 40 constituencies visits and candlelights and protests, I am praying and hoping that you people continue
your support for Rama and for justice for Goa. Bengal? Yes. Please. So that is what is required. That is the need of an hour. Because I'll tell you what. Why am I saying it right now? Is because today morning, with my activist brothers and sisters, I had gone to the governor in the morning. And I was looking at his attitude and his presence. I don't believe in this government, and I don't believe in anybody in this system, because the system is rigged. Itun amka kainच justice मेळची ना. Justice मेळलो केन्ना जेन्ना आमी मोगी गोंयकार भायर सरतले जेन्ना जाय तेन्ना. आतांच न्हू. आतां आमी आनी 40 days उरलो राय फास्टिंग उरलो आमगेलें कोरिया. ते उपरांत जेन्ना आमी आवाज सुटतले जी एक्टिविस्ट भावान आवाज सुटतली तेन्ना प्लीज देव फुडें न्हू हांव प्लीज भायर सरात and please support करा आमकां सगल्यांक कित्याक तेन्ना तुमचो आवाज आमकां जस्टीस दितलो. थँक यू. आता कोण यूथ आहा मातशें तुमचो विचार मांडपाक जाल्यार हांव एक ऑपॉर्च्युनिटी तयार मातशें 2 उतरां सांगा ना तर म्हज्या भाशेन चड सिनियर सिटीजन आहा तेचोय विचार मांडूं येतात. बाबा तुमी कितें पळयलां आनी आतां कोण हें चलता पळय तें मागता उपकार करून कोण आहा एकलो बाबा येवपाक भुरगां नाले दांडो भायर जावन आहलो कोण याद आहा तुमकां कोणाक कितें सांगपाचें बरें देव बरें करून तुमकां. आतां आमच्या मदें येता एक आमचो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज कन्व्हेनर आनी तुमी जाणात सगळे आख्खो गोंयांत ताका वखतात भायरूय वखतात जावन आमचो शंकरबाब पळचे. माझे नाव शंकर पळजी. आमच्या गोंया खातीर म्हणून एक्टिविजम करता. आत्तां तनुज बाबान तुमकां सगळ्यांक सांगलें की मुर्मुगांवान कोळशाचो कसो तांडव चालू आसा तो. ह्या कोळशा खातीर हांव एक्टिविस्ट जावंक पावलो. पयलीं म्हाजें इंट्रोडक्शन दिता आनी मागीर सगळें सिस्टमॅटीक तुमकां सांगता. हांव एक्टिविस्ट कित्याक जावपाक पावलो. म्हाजो बापूय कॅन्सरान मेलो. म्हाजो बापूय बरो फीट आसलेलो सारको. ही वॉज अ गूड एथलीट आनी तो कॅन्सरान एक्सपायर्ड जालो आनी तेचें जें हांवें मरण पळयलें आनी हांवें तेचें जें सिकनस काडलें हांवें रडोन सिकनस काडलें तेचो हो रिवेंज घेता हांव सरकारा कडल्यान. म्हाज्या बापायचो रिवेंज घेता. म्हाज्या फॅमिलीचेर येयला हें. आनी थोडे जे म्हाका क्रिटिसायज करता भायर बसोन की म्हाजो हो बिझनस आहा तो बिझनस आहा कितें रे प्लीज शट युअर माउथ. शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर म्हूण एक्टिविजम करता आनी हेच्या फुडें करतलो कित्याक हांवें शपथ खाल्ल्या ह्या मायभुमी खातीर वावर करतलो म्हणून. कोणाकूच रायट ना तुमकां म्हाजेर बोट दाखोवपाक. कोणाकूच रायट ना. हांवें कोणाचें घेवन खावंक ना. स्वताचे पयशे मोडटा स्वता टायम दिता कितें म्हाजें डेडिकेशन दिता ह्या एक्टिविजमा खातीर आनी म्हाज्या पद्दतीन एक्टिविजम करता. आनी एक्टिविजम हांव डिफरंट लेवलाचेर व्हरपाक सोदता कित्याक तर म्हाका खबर आसा आयज जो राजकारणी फेल जाल्लो आसा आनी आयज जर आमी एक्टिविजम जर डिफरंट लेवलाचेर व्हरना आनी एक्टिविस्ट नये तयार करिना युथाक फुडें काडिना जाल्यार हें गोंय काबार जातलें. आमी जे माणकुले गोंय पळयलां तेच्या फुडल्या पिळगेक आमचे गोंय पळोवपाक मेळचें ना. आतां दुसरी गजाल फादर बिस्मार्क कसो मेलो. फादर बिस्मार्क कसो मेलो फक्त इतलेंच सांगा म्हाका. तो मेलो काय ताका मारलो मरे. फादर बिस्मार्क एक बरो एक्टिविस्ट आसलेलो आनी तोय सुद्दां रामा भशेनूच वावर करतालो आनी फादर बिस्मार्काचे एक्टिविजम पळोवन आयज आमी उलोवपाक शिकले. म्हाका उलोवंक कळनासलें. फादर बिस्मार्क जो आयज ह्या मायभुमी खातीर कितें आपलें बलिदान दिलें तेणी तोय आमच्या जमिनी वाचोवपाक झगडटालो आनी तोय असोच एक्टिविजम करतालो हे माणकुले गोंय वाचोवपाक. शेतां रानां डोंगर भाशणां तेचे आयका केन्नाय पयलींचे व्हिडिओ काडा तेचे एक गिटार आनी तेचें तें भाशण कितें. आयज तो फादर बिस्मार्क आमकां सोडून गेलो. कोणा खातीर ह्या बुरश्या राजकारण्यां खातीर. तेंच्या ताळ्याक तो कांटो कसो आडकारलो म्हणून ताका मारून उडयलो. सेम परिस्थिती रामा काणकोणकारा वांगडा. आनी अशी परिस्थिती आमी बाकीच्या एक्टिविस्टां वांगडा पळयल्या. एक एक्टिविस्ट परवरी दिसा धवळे जळोवन मारला. सो आमी हे कितले तेंप मेरेन सोंसतले म्हणून आतां हे पुरो जालें म्हणून ह्या सगळ्यांनी आमी एक्टिविस्टांनी डिसायड केलें
फुलस्टॉप खंय ना खंय तरी घालचो पडटलो आनी सरकाराक जाग्यार हाडचें पडटलें आनी आमी जो मेरेन हे मिटिंगेक घेयना आनी सरकाराक जो मेरेन आमी प्रश्न विचारिना तो मेरेन कांयच जावचें ना म्हणून हे गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज जस्टीस फॉर रामा काणकोणकर हे आमी स्टार्ट केलें ऑर्गनायझेशन आनी आयज त्या ऑर्गनायझेशना मार्फत आमी सरकारा कडेन न्याय मागतले. हांवें पयलींच सांगलां आमी गोवा बंद बीन हे केन्नाच डिक्लेअर करचे ना कित्याक आमी गोवा बंद म्हणून डिक्लेअर केलें त्या दिसा हे एजिटेशनाक फुल स्टॉप लागतलो. आमी हे गोंय गांवान सगळ्या कडेन पावयतले आनी हे सरकाराची कर्मां आमी एक्सपोज करतले काय ना. आयज हे सरकार हे राजकारणी हा हांकां मत मारला पयशांचो मत मारला आनी हेंच्यांनी गुंडाराज स्प्रेड केला. हेंच्या वांगडा आमकां गुंडा दिसतात, हेंच्या पार्ट्यांक गुंडा दिसतात, हेंच्या खंयची बारीक कसली इलेक्शन आसलेले हेंच्या वांगडा गुंडा दिसतात. आयज बाउन्सर कल्चर हेंच्यांनी बाउन्सर कल्चर वयर हाडला. आयज लोकांची घरां खाली करपाक हे बाउन्सर घालतात आनी पुलीस नजरअंदाज करतात. आयज हे बाउन्सर भुतानीची जागा थंय वाचोवपाक उबे आसा. हो पिटर प्रूफ आहा आमचो. पिटर बाउन्सर आसा काय ना थंय? हे कल्चर कोणी हाडले? ह्या सरकारान हाडले. पुलिसान कंप्लेंट केल्यार तुमकां कितें सांगलें पिटर तेंच्यांनी? सो आयज हे कल्चर बाउन्सर कल्चर गुंडा कल्चर ह्या सरकारान हाडले आनी हेचो परिणाम सामान्य गोंयकार भोगता. आयज सामान्य गोंयकार भोगता. ड्रग्स एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनान पावले आनी तरी पूण हे पुलीस म्हणटात तांकां मेन माफिया कोण तो मेळना आनी हो ड्रग्साचो जो व्हायरस आहा हो आमच्या युथाक काबार करता आनी IIT हाडपाक सोदता. हांकां हांगासरूच कंट्रोल जायना हे आनी आयज हे ड्रग्सा खातीर कितले भुरगे आयज आमचे काबार जाले ते सरकारान आमकां सांगपाची गरज आसा. कित्याक हो सरकार ड्रग्स कंट्रोल करपाक शकना? ड्रग्स फ्री गव्हर्नन्स कित्याक दिवपाक शकना हो प्रश्न हांव ह्या प्रमोद सावंताच्या BJP सरकाराक विचारता. कित्याक हे ड्रग्स फ्री गव्हर्नन्स आमकां मेळोंक शकना? आयज आमचो टुरिझम डिक्लायन जाल्लो आसा. मंत्र्यांनी कितलेंय सांगो टुरिझम फ्लरिश जाला म्हणून हांव म्हणटा डिक्लायन जाल्लो आसा. कित्याक तर आयज गोंयांत क्रायम रेट वाडलेलो आसा, ड्रग्साचे प्रकार वाडलेले आसा आनी जो क्रीम क्रावड आसा जो बरे कंट्रीतले लोक आमच्या गोंयांत येताले ते आयज कमी जाले येवपाचे. कित्याक तर आयज हे क्रायम रेट वाडलेले आसा म्हणून परिस्थिती खूब वायट आसा सारकी. आनी आमी जर उलयना जाल्यार ही परिस्थिती आनी वायट जातली. आमच्या भुरग्यांचे भवितव्य आमी काबार करून बसतले आनी तुमकां तुमच्या भुरग्यांचे भवितव्य काबार जाल्लेले जाय जाल्यार वग्गी घरा कडेन बसा. म्हाका कित्याक पडला इतलेच शब्द म्हणा आनी वग्गी बसा. आनी हांव मातशी रिक्वेस्ट करता जे कोण आमकां क्रिटिसायज करता ते मातशें सिच्युएशन आमकां कंट्रोलान हाडूनी मागीर क्रिटिसायज करा. आमी कितलोय क्रिटिसिजम घेवपाक रेडी आसा. सद्या आमी मुडान ना क्रिटिसिजम घेवपाक. प्लीज पांया पडटा देवा फुड्यान उबो रावला. हांव सांगता की आमच्या भितरलो एकटो सुद्दां एक्टिविस्ट तेचेर डाग ना की बाबा तेणी पयशे घेवन खाल्ले म्हणून. हे देवा फुड्यान उबो रावन सांगता. एलिगेशनां घालूं नाका प्लीज. आयज भारतीय जनता पार्टीचे थोडे जे वक्ता आहात ते आयज एक्टिविस्टांक फोन करतात आनी धमके दितात. आमकां गुंडा म्हणटात. आमी गुंडा न्हू रे बाबा. आमी न्याय मागपाक भायर सरले. ते डेमोक्रेसीन जो आमकां हक्क दिला त्या हक्का मार्फत आमी न्याय मागपाक भायर सरले आनी आमी न्याय मागपाक गांवांनी वयतले. परत एकदां सांगता आनी सगळ्या गोंयकारांक आमकां साथ दिवचो पडटलो. कित्याक आयज रामाचेर येयला फाल्यां तुमच्या भुरग्यांचेर येतले, तुमच्या भुरग्या बाळांचेर येतले. आयज बायलां भायर सरपाक भियातात रातची. बायलां सुरक्षीत ना. चेन स्नॅचिंग दिसा धवळे जाता. सिद्धी नायकाक न्याय मेळना. ल्हान भुरग्याक जेन्ना तूं स्कुलान पावयता ते बरे भशेन घरा कडेन येतले म्हणून विश्वास ना. आवय ताका पावोवपाकूय वयता हाडपाकूय वयता. तुमच्या टायमाचेर तुमकां कोण पावोवंक वचनासलो. एकटे वयताले आमी स्कुलान. तो भंय नासलो. पूण आयज लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्ल्या कारणान आयज पुलीस प्रशासन फेल जाल्ल्या कारणान हे सगळे प्रकार घडटात आनी आमी पळयता पुलिसांक सुद्दां मार पडटा. जर पुलिसांक मार पडटा जाल्यार हे आमकां कशें न्याय दितले? आयज रामाचें इन्व्हेस्टिगेशन आयज आमी गव्हर्नरा कडेन गेल्ली. गव्हर्नराक वचून आमी मेमोरंडम सबमीट केलो आनी गव्हर्नराक सांगलें आमी की अशी परिस्थिती आहा म्हणून. आमी तुमकां पयलींच सांगलेलें आमी ते सगळे गव्हर्नमेंटाचे आमी मशिनरीज यूज करतले जे आमकां डेमोक्रेसीन दिल्लेले आसा. फर्स्ट स्टेप आमी केले. गव्हर्नरा कडेन गेले आनी रामा काणकोणकाराच्या बायलेक घेवन गेले रथी काणकोणकाराक आनी गव्हर्नराक जे कितें घडलां आनी केसीचें इन्व्हेस्टिगेशन कशें चल्लां ते आमी सगळे ताका समजोवन सांगलें. सिस्टमॅटीक समजून सगळें सांगलें. कितें थोडे आमच्या एक्टिविस्टांक पटलें म्हणजे तेचो बिहेवियर डिफरंट दिसलो. पूण म्हाका तेचो एक बिहेवियर बरो दिसलो. तेचे कडेन खंय DG येयल्लो खंय DIG येयल्लो खंय आनी DIG येवन खंय DIGन एकूच डिस्कशन तेच्या कडेन केलें रायज इन ड्रग्स केसीस.
रायज इन ड्रग्स केसीस हे तेंच्यांनी डिस्कशन केले आणि तो पॉयंट म्हाका तेजो बरो दिसलो कित्याक सांग गव्हर्नर जर ड्रग्साचे उलयता आणि तेणी आमकांय रिक्वेस्ट केली की तुम्ही गोंयान एक्टिविस्ट जाल्यार तुम्ही हेल्प करा म्हणून की ह्या ड्रग्साचेर अवेअरनेस करपाक आणि आमी ते गव्हर्नराचे आयकतले आणि ते करतले प्रोवायडेड दॅट गव्हर्नरान आमचे आयकले पुरो आणि रामाची केस फास्ट ट्रॅकाचेर कित्याक आमी डिमांड केला की रिटायर्ड जजाचे थ्रू ही इन्क्वायरी जावपाक जाय म्हणून ही इन्क्वायरी रिटायर्ड जजाच्या थ्रू जावपाक जाय कित्याक आमकां ही इन्क्वायरी जी आहा ही इन्क्वायरी आमकां पुलीस सारखे करता कशें दिसना कित्याक सांग ज्या पद्दतीन ही इन्क्वायरी स्लो चालू आसा कित्याक मेन कोण एक्यूज आहा जेणी ऑर्डर दिल्या तो मनीस मेळना मेन मास्टर माइंड जो कोण आहा तो तांकां अजून मेरेन मेळना पळय पुलीस डिपार्टमेंट कशें आहा ह्या डिपार्टमेंट DIG IG मागीर SP मागीर PI हे बरे टॉप ऑफिसर्स असतात आणि हांकां ट्रेनिंग दिल्ली आसता हेंच्या ट्रेनिंगाचेर कोटी खर्च केलेले आसता आणि ही ट्रेनिंग दिवन सुद्धा एक सामान्य बारीकशी केस जर हेंचे कडेन सॉल्व जायना जाल्यार हेंच्यांनी पुलीस स्टेशनाक लॉक मारपाचें आणि घरा बसपाचें मारपाचें काय ना आमकां न्याय मेळना जाल्यार सो आयज काळाची गरज आसा जाणा एकल्यान जाणा एका गोंयकारान न्याय मागपाची कितें आयज सरकार म्हणटा म्हाका बदल दिसता हय म्हाका बदल दिसता चॅकपोस्टाचेर 20 रुपया घेताना म्हाका दिसता चॅकपोस्टाचेर 20 रुपया घेताना म्हाका दिसता कितें सगळी डिपार्टमेंटां 20 रुपया घेताना दिसता आणि संजय बर्डे एक्टिविस्ट तांकां एक्सपोज करताना दिसता हय म्हाका बदल दिसता जंगलां आमची काबार जाली म्हणून ओमकार हत्ती तामोशा गांवान दिसता जंगलां काबार जाली म्हणून ओमकार हत्ती तामोशा गांवान दिसता इरिगेशन कमांडातली जागा कन्वर्ट करून कसिनो लॉबीक दितना दिसता इरिगेशन कमांडातली जागा कन्वर्ट करून कसिनो लॉबीक दितना दिसता मोपा एअरपोर्टा खातीर 1 करोड जागो सरकार खाताना दिसता आणि प्रायव्हेट पार्टेक दितना दिसता आणि आयज ह्या मोपा एअरपोर्टा खातीर सराउंडिंग जी सगळी जंगलां आहा ती सगळी आयज प्रायव्हेट हॉटेल लॉबी घेताना दिसता आमचे माणकुले गोंय काबार जाताना दिसता हय म्हाका बदल दिसता मुसुंडेन शोरूम येताना दिसता म्हापशा मुसुंडेन शोरूम येताना दिसता संजय बर्डे असले एक्टिविस्ट थंय झगडटा हय म्हाका बदल दिसता आमची शेतां कन्वर्ट जाताना दिसता आमचे डोंगर कन्वर्ट जाताना दिसता आमची रानां काबार जाताना दिसता आणि ह्याच्या खातीर क्लाउड अलवारीस झगडटा स्वप्नेश शेल्लेकर झगडटा हे म्हाका दिसता हय म्हाका बदल दिसता आयज डबल ट्रॅकिंगा खातीर फादर पॉल मॅक्स म्हाका झगडटाना दिसता कॅप्टन विरियाटो म्हाका झगडटाना दिसता फिडॉल मारियन तोनोज सगळी झगडटाना दिसता हय म्हाका बदल दिसता IIT खातीर कशें हे जमीन घेवपाक सोदता तें म्हाका दिसता थिवी गांवान कुमिदादाचो जागो लाख स्क्वेअर मिटर इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक हे गव्हर्नमेंट दिताना दिसता हो बदल म्हाका दिसता आयज कसिनो 6 म्हयन्याचे जे एक्सटेंशन मेळटाले ते 2.5 वर्साचे एक्सटेंशन हे सरकार दिताना दिसता हो बदल म्हाका दिसता रेस मागुसचो डोंगर काबार जाताना म्हाका दिसता आमचे झरे बांय न्हंय काबार जाताना दिसता वयता थंयसर शेतां पुरताना दिसता हो म्हाका बदल दिसता हय म्हाका बदल दिसता आयज क्रायम रेट वाडटाना म्हाका दिसता 2 वर्साच्या भुरग्याचेर रेप जाताना दिसता मोलेस्टेशन जाताना दिसता डेली म्हाका मर्डर दिसता हो म्हाका बदल दिसता आणि वयता थंय रस्त्याक खड्डे पडलेले दिसता सेल्फ एक्सिडेंटान सामान्य गोंयकार जो पोटा पाणया खातीर कामाक वयता तो मरताना दिसता त्याच्या मडे घरा पावताना दिसता हो म्हाका बदल दिसता प्रमोद सावंताच्या सरकारान हो म्हाका बदल दिसता हय म्हाका बदल दिसता आमच्या मुर्गांचो लोक कोळसो खाताना दिसता आणि आमदार पैसे करताना दिसता हो आमदार जो आसलो आमचो तो पयलीं कोळशाच्या अगेन्स्ट उलयतालो आणि आयज तो म्हाका कोळसो आमचो लोक खान मरताना दिसता हो म्हाका बदल ह्या सरकाराच्या मार्फत दिसता आणि वेस्टर्न घाट्स काबार जाता सगळे आमचे एक्टिविस्ट थंय झगडटा बरे सगळे एक्टिविस्ट झगडटा कितें आणि आयज तो वेस्टर्न घाट्स हे मायग्रंटचे लॉबी हा कोल लॉबी हा तांकां दिताना दिसता आयज सगळे जंगल आमचे हे मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर काबार जाताना दिसता तो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हो बदल दिसता म्हणून आमी तुमकां भायर दिसता नाल्यार आमी घरान दिसतले आमी भायर दिसता हेच्या खातीर झगडपाक अरे हे इतले लाचार सरकार हे भिकारी चॅकपोस्टाचेर 20 रुपया मागतात रे 20 रुपया मागतात आयज चॅकपोस्टा वयल्यान एक गाडी धरल्या खंय महाराष्ट्रान गाडी धरल्या गोंयचे लिकर घेवन वयताले आनी अशे कितलेशे लिकर गोंयच्यान भायर वयता आनी तेचेर आवाज उठयतना आमचे एक्टिविस्ट म्हाका दिसता हे झगडटा कित्याक हे जे लिकर वयता न्हू ते 400-500 कोटीचे सुमार लिकर वयता हे दिसता म्हाका अशें दिसता म्हाका आयकलां त्या प्रमाण आणि हे जर पैसे जर उरले जाल्यार आमचे सरकारी तिजोरेंतले हे पैसे चोरता खंय तशें कितें अशे खुबशे गोष्टी आहा जे हांव उलोवपाक शकता पूण तुमी विकतली सारकी कित्याक हो पाडो हांवें डेली पाठ केल्लो आसा कित्याक
माझ्या हिसपान जाल्यार जर सपोज हे इतले सगळे घडामोडी जाता आनी सगळो लोक जर डिमांड करता प्रमोद सावंताक रिजायन जा म्हणून, तेणी स्व खुशीन रिजायन जावपाक जाय, ते खुर्च्या वेळार देवपाक जाय. कित्याक सांग, तो गोंय सांबाळपाक फेल जालो. 6 वर्सां ह्या प्रमोद सावंतान आमकां कितें दिलें? 6 वर्सां ह्या प्रमोद सावंतान फक्त आमकां दूख आनी दूख दिलें. आनी सत्य उलयता म्हणून रामा काणकोणकर आसल्या एक्टिविस्टांक मार दिलो, रस्त्यार लोळोन मारलो. डेमोक्रेसी मरतना पयलीं करंजालेम डेमोक्रेसी मरतना पयलीं आमी त्या दिसा रामा काणकोणकरांच्या मार्फत कितें रडटाले, तेची आई रडटाले, तेचो बाबा. चूक इतली जातली हे मायभूमी, हे माणकुले गोंया वाचोवपाक भायर सरलो तो, आपल्या समाजा खातीर भायर सरलो तो. कोणाक पळोवंक जायना जाल्यार रामा वयर चडटा तो, आनी कोणाचे दोळे फुटले म्हणून तेका ओडेक मार पडलो. आयज हे सगळे जे हांवें तुमकां सांगले, ह्या सगळ्या मुद्द्यांचेर रामा काणकोणकर झगडटालो. म्हणून आयज रामा काणकोणकर हॉस्पिटलान आसा. आनी ही परिस्थिती बाकीच्या एक्टिविस्टांचेरूय येवंक शकता आनी पत्रकारांचेरूय येवंक शकता. कित्याक त्या दिसा पत्रकार सोयरू वेळीप त्याच्या वांगडा असलो आनी तेकाय सुरिलान धरलो म्हणटात. सो आयज पत्रकारांची ही परिस्थिती जाणून घेया रे. आयज सुशिक्षीत लोकांनी भायर सरून उलोवपाची गरज आसा. आयज युथान भायर सरून उलोवपाची गरज आसा. तुम्ही जर भायर सरले जाल्यार हे माणकुले गोंय वाचतले. सरकाराक सांगपाक सोदता, रामा काणकोणकराचो इश्यू डायवर्ट करपाचो प्रयत्न करूं नाका. कितें जितलो डायवर्ट करपाचो प्रयत्न करतले तितले आमी बोबो हुयेली मारून लोकांक जागे करतले. एकूच शिटकावणी दिता, जो मेरेन रामा काणकोणकराक न्याय मेळना तो मेरेन आमी हे आमचें आंदोलन चालूच दवरतले. देव बरें करूं. देव बरें करूं शंकरबाब. आता आमचो मागे मेळप वोट ऑफ थँक्स आमचो प्रेरणा भितर. थँक्यू म्हणच्या पयलीं हांव एक युथाक सांगूंक सोदतां. जायते फावट जायतीं जाणां युथ कितें मागीर फुडें सरपाक सोदतात, म्हटल्यार थोडे फावट तांकां जॉबाची गरज आनी कितें फुडें सरूंक सोदता जाल्यार, आनी ताका समज म्हटल्यार पयले तुमचे कडेन फ्रीली तुमी हेल्प करपाक लागून समज तुमी येयशात जाल्यार तुमकां एक थोडे एक्सपिरियन्स मेळटले. आनी and जेन्ना तुमकां एक्सपिरियन्स मेळटले, you will get an exposure in like learning the things, how to go about. And we are welcoming youth who is really willing to join and be part of this. But अहे न्हू की कितें पयशे मेळटले वो तसलें आशिल्लें. So whoever is willing, you are most welcome. But at initial you'll just try to be as a genuine म्हटल्यार फ्री हेल्प कहे. एंड आनीक समज तुमकां कसलेय कितें त्रास बीन आहा or you all don't want to disclose, you all want to approach, you all come to us. We are there to help you all. अहे न्हू की बियॉन्ड रावता. सो बिसायड्स दॅट आयज हिंगा आमची ही सगळी टीम येयल्या, त्या सगळ्या टीमीक हांव स्पेशल थँक्यू म्हणटा. म्हाका एकल्याचें नांव घेवपाक गमना, बट ऑन बिहाफ ऑफ एवरीबडी अ बीग थँक्यू फॉर यू ऑल एंड गॉड ब्लेस यू ऑल. आनी तुमी सगळीं जी सेंटा क्रूजची पळय कोण एकठांय जाल्यार आमचें आयकोपाक, तांकांय सगळ्यांक तुमचो टायम दिलो म्हणून थँक्यू. हांव एक स्लोगन घालता एका धाकटेशें. जेन्ना आमी मारतलो उलो तेन्ना तुम्ही जायात जागे. जेन्ना आमी मारतलो उलो तेन्ना तुम्ही जायात जागे. म्हणजे कितें म्हणटा म्हाका तुमकां सांगूंक सोदता. आयज हांगासर की जेन्ना आमचे भाव एक टायम उलो मारतले तेन्ना सगळे गोंया बंद जावंक जाय. एकूच दिसते. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां सगळ्या सांता क्रूजच्या नाका आनी मिडियाकूय देव बरें करूं.